हॅलो हॅलो हॅलो. पावतसे महासंकटी निर्वाणी, पावतसे महासंकटी निर्वाणी. पावतसे महासंकटी निर्वाणी, राम नाम वाणी, राम नाम वाणी. वाणी राम नाम वाणी, उच्चारिता आरंभी वंदीन अयोध्येचा राजा, आरंभी वंदीन अयोध्येचा राजा. उच्चारिता राम होय पापक्षय, उच्चारिता राम राम उच्चारिता राम होय पापक्षय, उच्चारिता राम राम राम, उच्चारिता राम. उच्चारिता राम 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 राम. उच्चारिता उच्चारिता राम राम, उच्चारिता राम होय पापक्षय, उच्चारिता राम राम, उच्चारिता राम पुण्याचा निश्चय, पुण्याचा निश्चय, पुण्याचा निश्चय, पुण्यभूमी आरंभी वंदीन अयोध्येचा राजा, आरंभी वंदीन अयोध्येचा
दासी आठवे पापियान ठवे पापियान ठवे काही केल्या आरंभी बंदीन अयोध्येचा आरंभी बंदीन अयोध्येचा काही केल्या तुझे मन पालटेना मन काही केल्या तुझे मन पालटेना मन पालटेना काही केल्या तुझे मन पालटेना मन पालटेना काही केल्या मन पालटेना मन पालटेना मन पालटे काही केल्या तुझे मन पालटे मन पालटेना काही केल्या तुझे काही केल्या तुझे मन पालटेना मन पालटेना दास म्हणे जना दास म्हणे जना सावधान आरंभी बंदीन अयोध्येचा आरंभी बंदीन अयोध्येचा भक्ताची आकादा भक्ताची आकादा पावत से आरंभी बंदीन अयोध्येचा आरंभी बंदीन अयोध्येचा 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 राजस चुकुमा मदनाचा पुतळा मदनाचा
मदनाचा पुतळा मदनाचा पुतळा मदनाचा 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 पुतळा राजस सुकुमार मदनाचा पुतळा राजस सुकुमार मदनाचा पुतळा राजस सुकुमार मदनाचा पुतळा राजस सुकुमार मदनाचा पुतळा रवी शची कळा रोपलिया रवी शशी कळा रोपलिया राजस सुकुमार मदनाचा पुतळा राजस सुकुमार मदनाचा पुतळा राजस सुकुमार मदनाचा पुतळा राजस सुकुमार मदनाचा पुतळा कस्तुरी मळवट चंदनाची उटी कस्तुरी मळवट कस्तुरी मळवट चंदनाची उटी कस्तुरी मळवट कस्तुरी मळवट चंदनाची उटी रुळे माळकंठी रुळे माळकंठी रुळे माळकंठी रुळे माळकंठी वैजयंती राजस सुकुमार मदनाचा पुतळा राजस सुकुमार मदनाचा पुतळा राजस सुकुमार मदनाचा पुतळा मुकुट कुंडले श्रीमुख शोभले मुकुट कुंडले श्रीमुख शोभले मुकुट मुकुट कुंडले मुकुट कुंडले श्रीमुख
शोभले मुकुट कुंडली श्रीमुख शोभले मुकुट कुंडली श्रीमुख शोभले मुकुट कुंडली श्रीमुख शोभले सुखाते ओतले सुखाते ओतले सुखाते ओतले सकळ हिराच सुकुमार मदनाचा पुतळा राग सुकुमार मदनाचा पुतळा रागच सुकुमार मदनाचा पुतळा रवी शशिकळा रोपलिया राजच सुकुमार मदनाचा पुतळा कासे सोनसळा पांगरे पाटोळा कासे सोनसळा सकळ ही तुम्ही वागे एकी सवा सकळ ही तू वागे एकी सवा सकळ ही सकळ ही तुम्ही वागे वागे एकी सवा सकळ ही तुम्ही वागे की सवा तुका म्हणे जीवा तुका म्हणे जीवा तुका म्हणे जीवा जीवा जीवा
जीवा जीवा तुका म्हणे जीवा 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 तुका म्हणे जीवा तुका म्हणे जीवा तुका म्हणे जीवा धीर नाही राजत सुकुमार मदनाता सुकुमार मदनाता पुतळा रवी शशी कळा रोपलिला रवी शशी कळा रोपलिया राजस सुकुमार मदनाचा पुतळा राजस सुकुमार राजस सुकुमार राजस सुकुमार पंढरीचा वास चंद्रभाग स्नान पंढरीचा वास चंद्रभाग स्नान पंढरीचा वास चंद्रभाग स्नान पंढरीचा वास चंद्रभाग स्नान आणिक दर्शन आणिक दर्शन विठोबाचे पंढरीचा वास चंद्रभाग स्नान घडो मज जन्म जन्मांतरी याची घडो मज जन्म जन्मांतरी याची घडो मज जन्म जन्मांतरी मागणे श्री हरी मागणे श्री हरी नाही तुझे पंढरीचा वास चंद्रभाग स्नान
नाम नाम म्हणे तुझे नित्य महाद्वारी कीर्तन गजारी कीर्तन गजारी कीर्तन गजारी सप्रेमाचे पंढरीचा वास पंढरीचा वास चंद्रभाग आमिक दर्शन आमिक दर्शन विठोबाचे पंढरीचा वास चंद्रभाग पंढरीचा वास पंढरीचा वास चंद्रभाग आमिक दर्शन आमिक दर्शन विठोबाचे वास चंद्रभाग पंढरीचा वास चंद्रभाग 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 राम का गुणगान राम का गुणगान करिए राम का गुणगान करिए राम का गुणगान करिए राम का गुणगान करिए राम प्रभु की भद्रता का सभ्यता का ध्यान धरिए राम का गुणगान करिए राम राम के गुण गुण चिरंतन राम के गुण गुण चिरंतन राम गुण सुमिरन रतन धन राम गुण सुमिरन रतन धन राम के गुण गुण चिरंतन राम के गुण चिरंतन राम
सगुण ब्रह्म स्वरूप सुंदर सगुण ब्रह्म स्वरूप सुंदर क्षणरूप सुखकर राम आत्मा राम आत्मा ध्यान धरी धरिये ध्यान धरिये राम गुणगान करिये राम गुणगान करिये राम श्री राम जय जय राम श्री राम जय जय राम श्री राम जय जय राम जय राम. श्रीयुत विनायक प्रभमाम, तुम्ही हे भक्तिभावाचे संगीतान सगळे लोकांक एक भक्ती लोकांकडून पावयले. हे पर्तगाळी मठाचे रामदेव वीर विठ्ठलाल सन्निधानांतू अगदी सुंदर रितीन सगळे लोक आनंद पावले. स्वामी महाराजाले दिव्य चरणींतू तुमगेले हे भजन गायन पावल्या म्हण आमी लेखताची. तुमकां मठ कमिटी वतीन आणि सगळ्या तर्फीन गौरवपूर्वक वंदन करता. नमस्कार. भजन संगीत हे भक्तिगीतेचे निमित्तानं दैवी संकल्प आणि दैवी संपर्क आणि मानसिक शांती आणि पॉझिटिव्ह एनर्जी कित म्हणटा आमी म्हण नेगेटिव्हिटी व धीशक्ती जागृत देवत तसं एक अत्युत्तम साधन ही डोपामाइन म्हणून एक हार्मोन सिक्रेशन जात काय. आम्ही अशी भक्तीन संगीत देवाल नामसंकीर्तन केलं तेन्ना आमगे डोपामाइन म्हणून एक ग्रंथी सर्वीस येता. ताज्यान लोक खुशीन आनंदान उरता काय. आता तसले भक्ती संगीताचे अनेक कार्यक्रम दिवच्याक भायर सरल्याची आमगेले शंकर शानभोग माम श्रीयुत शंकर शानभोग माम आता हांग येवन प्रस्तुत करचे. हे चिकमंगळूरचे सांडपणेरी आवय सदा घरांतू भजन पद म्हणत उरतशील काय. ते म्हणच्या लागले मेगेल परिचय कसलो करून दिवच नाका किणी माम, तुम्ही मेगेल संगीत ऐकून तांणी आनी मेगेल आवय बदल जाल्यार सांगा म्हणच्या लागले. तांगेले आवयन सदा म्हणचे भजन गायन आयकनूची तांकां मनान दिसलें काय. कायम आपणेन बी गुणू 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 करत उरतशील काय. करत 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 मस्तीतले देशमट्टाचे संगीतकाराले शिक्षण शिकले आणि आजी भक्ती संगीतांतू भजनेंतू तांगेले आल्बम प्रति एकल्या घरांतू प्रतिनित्य गान सुद्धा मूलक जाते आसा. तितलेने हे संगीत घर घर गा पावका लोकांक पावका म्हण निमित्तानं त्यांनी एक सात्विक म्हणून एक अनुष्ठान प्रतिष्ठान आरंभ केल्या. त्या प्रतिष्ठाना निमित्तानं सगळी लोकांक इवन ITBT सेक्टराचेर उरताले सन्न चेरडू उरताली तांकां वरी संगीत शिकोवंक घेवन कसलोची ताजे बदल तांणी चार्ज करनाची. तांणी शिकका ताजे प्रसार जावका. ताज्यान आमगे समाजाचे सांस्कृतिक कार्यक्रम उरताले आमगे संस्कृतीचे मुखारसून वच्चे तसले एक पवित्रतम कार्य चलका म्हण निमित्तानं एक सरळ सात्विक सज्जन आमगेलो शंकर शानभोग माम मठ कमिटी वतीन आणि हांग बशील तुम्ही सगळे भाऊ बहिणीओ मातृवंद आणि तुम्ही सगळे वडिलां तर्फेन श्रद्धा भक्तीपूर्वक अगदी खुशीनं तांकां स्वागत करता. आणि शंकर शानभोग माम तुमकां गौरवपूर्वक वंदन करता. तुम्ही आयचे हे परमपवित्र सन्निधानांत व्यासपीठेर बशील आसाची तुमगेले सुमधुर भक्तिभावाचे संगीत प्रस्तुत जावं म्हणून मागणी करता. सर्वांक नमस्कार.
हांकां तबला साथ दिवच्या आयल्याची श्री राजेश भागवत मुलकीचे हांकां बी तुमगेल सगळ्या तर्फेन स्वागत करता. नमस्कार. हार्मोनियमांत बसल्याची श्री शंकर शेणेमाम पडबिद्रीचे गौरवपूर्वक वंदनांत स्वागत तुमकां. नमस्कार. आणि पाकवाज श्री राघवेंद्र मल्ल्या मुंबईच्यान आयल्याची मल्ल्या माम नमस्कार तुमकां स्वागत. तशेंच ताळ वाजोवच्या आमगेलो विशाल बाळगी कुमटेच्यान आयला ताका बी गौरवपूर्वक वंदन. नमस्कार. जय सकळांकय हृत्पूर्वक नमस्कार. दिले थोडस. श्रीमन्मध्वमते हरिः परतरः सत्यं जगत् तत्त्वतो भेदा जीवगणाः हरेरनुचराः निजोच्च भावंगता मुक्तिर्नैज सुखानुभूतिः अमला भक्तिश्च तत्साधनम् ह्यक्ष्यादित्रितयं प्रमाणमखिलाम्नायैकवेद्यो हरिः. प्रमेय रत्नावळी म्हणजे व्यासराय स्वामंतांतो एक श्लोकांतो माध्व संप्रदायु श्रीमन मध्व सिद्धांत कसने म्हणू हे श्लोकांतो स्वाम्यान सांगेलस. श्रीमन मध्व सिद्धांतांतो तारतम्याक मस्त होड एक स्थान मानस. आमगेले सिद्धांता प्रकार भजन कश्यस का म्हणचे बग्गे कसने रेफरेन्स मेळतवे म्हूण पळयला रे. मस्त जनाक गोतना पुरंदरदासान मस्त स्पष्ट जावन सांगला एक कಡೆ भजन कश्यस का म्हणते. कश्यस का म्हणचे बग्गे एक पद बरयला. भजन म्हणा बरी गंमत वे खंडित नाही. भजन कशी म्हण का कशी ऐकू का हाजे विषयी पुरंदरदासान मस्त स्पष्ट जावन सांगला. भजन ऐकतना देवाल उडगास काणू दोळ्यांतू आनंद बाष्प येवका खंय. तुमगेलांत कितले जनाक आनंद बाष्प आयलां गोतना आयल्यांक पुरा मगेलो होड नमस्कार. भजन म्हळ्यारी मस्त जनांनी गंमत म्हणलेकलां गंमत नाही त्या. भजन म्हणच्याक एक रीती नीती आसा. स्वाम्यान येवचे भितरी भजन कशी म्हण का म्हणून पुरंदरदासान सांगिल्लें एक रचन सांगून मागीर मुखार चिता. सकळ्यांक नमस्कार. तुमगे सकळाला आशीर्वाद मगेर वयर आसो. नमस्कार. तुमगे सकळा लागी एक वापास मागणी करची कसन म्हळ्यार हांव चड वेळ म्हणा. म्हाका चड वेळ म्हणच्याक अवकाश ना. मुक्काल घंट म्हणटा. मुक्काल घंट म्हणची टायम तुमी दय दवरून शांत जावन उलयना तशें आयकल म्हण जाल्यार तुमी म्हाका दिवचे व्हड आशीर्वाद तोची. नमस्कार. थोडा गेन देची. गेन गेन. हरि नाम
हरि ओम गुरु अनंत हरि ತಾಳಮೇಳಗಳಿದ್ದು ಪ್ರೇಮವಿಲ್ಲದ ಗಾನ ತಾಳಮೇಳಗಳಿದ್ದು ಪ್ರೇಮವಿಲ್ಲದ ಗಾನ ತಾಳಮೇಳಗಳಿದ್ದು ಪ್ರೇಮವಿಲ್ಲದ ಗಾನ ಕೇಳನು ಹರಿ ತಾಳನು ಕೇಳನು ಹರಿ ತಾಳನು ತಾಳಮೇಳಗಳಿದ್ದು ಪ್ರೇಮ ಇಲ್ಲದ ಗಾನ ತಾಳಮೇಳಗಳಿದ್ದು ಪ್ರೇಮವಿಲ್ಲಗಳಿದ್ದು ತಂಬೂರಿ ಮೊದಲಾದ ಕೊಳಲು ಧ್ವನಿ ಸ್ವರಗಳಿದ್ದು ತುಂಬುರು ನಾರದರ ಗಾನ ಕೇಳುವ ಹರಿ ತುಂಬುರು ನಾರದರ ಗಾನ ಕೇಳುವ ಹರಿ ತುಂಬುರು ನಾರದರ ಗಾನ ಕೇಳುವ ಹರಿ ನಂಬಲಾರಯಿ ಡಂಬಕದ ಕೂಗಾಟ ಕೇಳನು ಹರಿ ತಾಳನು ಕೇಳನು ತಾಳನು ಕೇಳನು ಹರಿ ತಾಳನು ನಾನಾ ಬಗೆಯ ರಾಗ ಭಾವ ತಿಳಿದು ನಾನಾ ಬಗೆಯ ರಾಗ ಭಾವ ತಿಳಿದು ಸ್ವರಜ್ಞಾನ ಮನೋಧರ್ಮ ಜಾತಿಯಿದ್ದು ನಾನಾ ಬಗೆಯ ರಾಗ ಭಾವ ತಿಳಿದು ಸ್ವರಜ್ಞಾನ ಮನೋಧರ್ಮ ಜಾತಿಯಿದ್ದು ದಾನವಾರಿಯ ದಿವ್ಯ ನಾಮರಹಿತವಾದ ದಾನವಾರಿಯ ದಿವ್ಯ ನಾಮರಹಿತವಾದ ಹೀನ ಸಂಗೀತ ಸಾಹಿತ್ಯಕ್ಕೆ ಮನವಿತ್ತು ಕೇಳನು ಹರಿ ತಾಳನು ಕೇಳನು ಹರಿ ತಾಳನು ಕೇಳನು ತಾಳನು ಕೇಳನು ತಾಳನು ಕೇಳನು ತಾಳನು ಕೇಳನು ಹರಿ ತಾಳನು तशाला रे देवान भजन ऐकू का गेला कसा नाचू का तो सांगता ಅಡಿಗಡಿಗ ಆನಂದ ಬಾಷ್ಪ ಪುಳಕದಿಂದ ನುಡಿ ನುಡಿಗೆ ಶ್ರೀ ಹರಿಯನ್ನುತ ದೃಢ ಭಕ್ತರನ್ನು ಕೂಡಿ ಹರಿ ಕೀರ್ತನೆ ಪಾಡಿ ಕೊನೆಗೆ ಪುರಂದರ ವಿಠಲನೆಂದರೆ ಕೇಳುವ ರಾಮದೇವನ ವಿಠಲನ ಭಜನ ऐकू का जलरी अडीगडीग आनंद बाष्प येऊ का देवाला आठव कोरनो डोळ्या उद्दा कडका आलाप करताने रामा कृष्णा मुणका आणि मुखार भजन म्हणताना पळयाची कितले जण डोळ्या उद्दा येता त्यांना कितले जण होम देवता
ಅಡಿಗಡಿಗಾನಂದ ಬಾಷ್ಪ ಪುಳಕದಿಂದ ಅಡಿಗಡಿಗೆ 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 ಅಡಿಗಡಿಗಾನಂದ ಬಾಷ್ಪ ಪುಳಕದಿಂದ ಅಡಿಗಡಿಗಾನಂದ ಬಾಷ್ಪ ಪುಳಕದಿಂದ ನುಡಿ ನುಡಿಗೆ ಶ್ರೀ ಹರಿಯನ್ನುತಾ ಹರಿ ನುಡಿ ನುಡಿಗೆ ಶ್ರೀ ಹರಿಯನ್ನುತಾ ದೃಢ ಭಕ್ತರನು ಕೂಡಿ ಹರಿ ಕೀರ್ತನೆ ಪಾಡಿ ದೃಢ ಭಕ್ತರನು ಕೂಡಿ ಹರಿ ಕೀರ್ತನೆ ಪಾಡಿ ಕೊನೆಗೆ ಪುರಂದರ ವಿಠಲನೆಂದರೆ ಕೇಳನು ಹರಿ ತಾಳನು ಕೇಳನು ಹರಿ ತಾಳನು ತಾಳಮೇಳಗಳಿದ್ದು ಪ್ರೇಮವಿಲ್ಲದ ಗಾನ ತಾಳಮೇಳಗಳಿದ್ದು ಪ್ರೇಮವಿಲ್ಲದ ಗಾನ ಕೇಳನು ಹರಿ ತಾಳನು ಕೇಳನು ಹರಿ ಕೇಳನು ಹರಿ ಕೇಳನು ಹರಿ ತಾಳನು. तावळी सांगलावरी आमगेले श्रीमन मध्व सिद्धांताचे आद्य प्रवर्तकू आमगेल सकळाल परम गुरु श्रीमन मध्वाचार्याल सिद्धांत ಬಗ್ಗೆ ಅವ तावळी तुमगेला सांगले तांगेले सिद्धांत प्रचार करचेंची एक व्रत म्हूण घेवन अशें आमगेल स्वाम्यान श्रीमन मध्वाचार्यालेची अनेक रूप म्हूण लिख्यत आमकां तारतम्यस ब्रह्मो विष्णु महेश्वरो हनुमंतो लक्ष्मी पार्वती पुर यಕ್ಕನಿ ತಂಗೆ ಪೋರ್ಟ್ಫೋಲಿಯೋ ದಿಲ್ಲ ಜೀವ ಬೇರೆ ದೇವ ಬೇರೆ ದೇವ ಮತ್ತು ಜೀವರ ಮಧ್ಯೆ ಭೇದವಿದೆ देवनी जीव एक जायनाची ते ज्ञान आमकां दिवचेंची गुरुवर्यान घेतिल्लें आशिल्लें एक व्रत आमगेले अज्ञानाचे काळोख आसनवे ते दूर करच्याक आमगेले द्राक आमगेले पूज्य स्वामी विराजमान जावन आसाची तांगेले उडगास काणो ज्ञानांजन ज्ञानांजन दोळ्यान पुसुयले ज्ञानांजन दोळ्यान पुसुयले सुयले सुयले ज्ञानांजन दोळ्यान तुसुयले दया घन सद्गुरून
ಸಾಷ್ಟಾಂಗವಂದನ ಕರ್ಥಾವ ಪ್ರೇಮ ಭಕ್ತಿನ ಸಾಷ್ಟಾಂಗವಂದನ ಕರ್ಥಾವ ಪ್ರೇಮ ಭಕ್ತಿನ ವೇದವ್ಯಾಸರೂಪಿ ಶ್ರೀ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ತೀರ್ಥ ಚರಣಾಂಕ ವೇದವ್ಯಾಸರೂಪಿ ಶ್ರೀ ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜ ತೀರ್ಥ ಚರಣಾಂಕ भजन किती छंदस म्हळारी अच्युत मामाना हे भजन अंतू इडी माध्व संप्रदायाचे परिपूर्ण जावन अशें चित्रण दिलां वेद वेदांत तर्कादि शास्त्रज्ञो यो निरोधनः वेद वेदांत तर्कादि शास्त्रज्ञो यो निरोधनः तं श्रीमदिन्दिराकान्ततीर्थं वन्दे तपोनिधिम् वन्दे तपोनिधिम् वन्दे वन्दे श्रीमदिन्दिराकान्ततीर्थं वन्दे तपोनिधिम् इंदिराकांत मुनिय द्वंद्व चरणके इंदिराकांत मुनिय द्वंद्व चरणके वंदिसिरो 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 यतिवररा वंदिसिरो यतिवररा इंदिराकांत मुनिय द्वंद्व चरणके इंदिराकांत मुनिय द्वंद्व चरणके वंदिसिरो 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 यतिवररा वंदिसिरो यतिवररा पुराणिकोत्तम कुलदली जनिसी पुराणिकोत्तम कुलदली जनिसी श्री नरसिंहನ ಭಕ್ತಿಯಂ ಪೂಜಿಸಿ ಪುರಾಣಿಕೋತ್ತಮ ಕುಲದಲ್ಲಿ ಜನಿಸಿ ಶ್ರೀ ನರಸಿಂಹನ ಭಕ್ತಿಯಂ ಪೂಜಿಸಿ ಚರಮಾಶ್ರಮಿಯಾದ ವಿರಕ್ತರ ಚರಮಾಶ್ರಮಿಯಾದ ವಿರಕ್ತರ ಶ್ರೀಪರ್ತಗಾಳಿ ಮಠಾಧೀಶರ ಶ್ರೀಪರ್ತಗಾಳಿ ಮಠಾಧೀಶರ ವಂದಿಸಿರೋ ಯತಿವರರ ವಂದಿಸಿರೋ ಯತಿವರರ ಹರಿ
ಸತ್ಯ ತಾರತಮ್ಯವೂ ನಿತ್ಯ ಭಕ್ತಿರಬೇಕು ಜ್ಞಾನಪೂರ್ವಕ ಮುಕ್ತಿಯೇ ನಿಜ ಸುಖವೆಂಬೀ ತತ್ವವ ತಾವರಿತದ ನಿಜ ಭಕ್ತರಿಗೆ ಬೇಳುತ್ತ ತಾವರಿತದ ನಿಜ ಭಕ್ತರಿಗೆ ಬೇಳುತ್ತ ಶ್ರೀಹರಿವಾಯುವಿಗೆ ಪ್ರೀತರಾಗಿ ಹರ ಶ್ರೀಹರಿವಾಯುವಿಗೆ ಪ್ರೀತರಾಗಿ ಹರ ವಂದಿಸಿರೋ ಯತಿವರ ವಂದಿಸಿರೋ ಯತಿವರರ ಮೃದುವಚನದಿ ಮಧುಸೂದನ ಹರಿಯನು ಮೃದುವಚನದಿ ಮಧುಸೂದನ ಹರಿಯನು ಸದಾ ಸ್ಮರಿಸುವ ತಪೋನಿಧಿಗಳ ಮೃದುವಚನದಿ ಮಧುಸೂದನ ಹರಿಯನು ಸದಾ ಸ್ಮರಿಸುವ ತಪೋನಿಧಿಗಳ ಪದುಮನಾಭ ಹರಿ ಮೂಲ ನಾರಾಯಣನ ಪದುಮನಾಭ ಹರಿ ಮೂಲ ನಾರಾಯಣನ ಹರಿ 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 ಪದುಮನಾಭ ಹರಿ ಮೂಲ ನಾರಾಯಣನ ಪದುಮನಾಭ ಹರಿ ಮೂಲ ನಾರಾಯಣನ ಹೃದಯದಿ ಕಾಂಬುವ ಅಪರೋಕ್ಷಿಗಳ ಹೃದಯದಿ ಕಾಂಬುವ ಅಪರೋಕ್ಷಿಗಳ ವಂದಿಸಿರೋ ಯತಿವರರ ವಂದಿಸಿರೋ ಯತಿವರರ ಇಂದಿರಾಕಾಂತ ಮುನಿಯ ದ್ವಂದ್ವ ಚರಣಕ್ಕೆ ಇಂದಿರಾಕಾಂತ ಮುನಿಯ ದ್ವಂದ್ವ ಚರಣಕ್ಕೆ ವಂದಿಸಿರೋ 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 ಗುರು ಮಹಾರಾಜ್ ಗುರು ಜೈ ಜೈ ಪೂರ್ಣ ಪ್ರಜ್ಞ ಸದ್ಗುರು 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 ಜೈ ಜೈ ಪೂರ್ಣ ಪ್ರಜ್ಞ ಸದ್ಗುರು ಜೈ ಜೈ ಪೂರ್ಣ ಪ್ರಜ್ಞ ಸದ್ಗುರು ಹರಿ ಹರಿ ಸರ್ವೋತ್ತಮ ಹರಿ ಸರ್ವೋತ್ತಮ ಹರಿ ಸರ್ವೋತ್ತಮ ಜೈ ಶ್ರೀರಾಮ್ ಜೈ ಶ್ರೀರಾಮ್ ಜೈ ಶ್ರೀರಾಮ್ ज्ञान भक्ती आणि वैराग्य श्रीमन मध्व सिद्धांताचे मात्र नाही भारतीय संत परंपरेचे पूर्व सिद्धांत असचे एक तीन विचार भक्ती असका जल्लारी ज्ञानपूर्वक जावन असका आम्ही कोणा पाय पडतसाची तगेल कसन अनंत कल्याण गुण म्हणून आमकां गोत्तस का भक्ती ज्ञानपूर्वक असका हे दोन असल्यारी वैराग्य नाला प्रयोजन ना ज्ञान आणि भक्ती अस वैराग्य ना काय प्रयोजन
ज्ञान आणि भक्ती करून ह्या संसारांतू गोंधळत असताची त्याला त्या वैराग्य दिवची कोणे आमगेला मनोकारक जावन आशिल्ले रामनाथान ते महादेवान ते महारुद्रान तागेला आम्ही वैराग्य मागू का वैराग्य जाल्ले नंतर आमके एक एलिजिबिलिटी मेळता देवाला आलोचन करूक ऐकायची अच्युत ममाले अन्य एक भारी चंद भजन राक राक रामनाथा भक्तांक तांतो अच्युत माम सांगता शोकू हर्ष भय उद्वेग नाश कोरनु वैराग्य दी म्हणून सांगता ಪೂಜ್ಯ ವಾದಿರಾಜ್ ಸ್ವಾಮಿಯನ್ ಸಂಗಲ ಅನ್ಯನಲ್ಲವೋ ನಾನು ಗುರುವೆಂಬೆ ನಿನ್ನ ಇನ್ನಾದರೂ ಹರಿಯ ತೋರೋ ಮುಕ್ಕಣ್ಣ ಮುಣು ಈಶ್ವರಾಕ ಐಕೆ ಅಚ್ಯುತ್ ಮಮಾಲ್ ಭಜನ ರಾಕ್ ರಾಕ್ ರಾಮನಾಥ ರಾಮನಾಥ राक राक रामनाथ राक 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 रामनाथ भक्तांक राक राक रामनाथ भक्तांक राक राक रामनाथ भक्तांक राक राक रामनाथ भक्तांक राक राक रामनाथ राक राक रामनाथ राक राक रामनाथ भक्तांक राक शोक हर्ष भय उद्वेग शोक हर्ष भय उद्वेग नाश करी दीवनु वैराग्य नाश करी दीवनु वैराग्य नाश करी दीवनु वैराग्य राक राक रामनाथ भक्तांक राक राक
करई हरि भजन काम हरा करई हरि भजन राख राख रामनाथ भक्तांक राख राख नीलकंठ शंभो महादेवा नीलकंठ शंभो महादेवा शंभो कंठ शंभो महादेवा घ्यारे कुळाव्यांची सेवा नीलकंठ शंभो महादेव नीलकंठ शंभो महादेव घ्यारे कुळाव्यांची सेवा घ्यारे कुळाव्यांची सेवा घ्यारे कुळाव्यांची सेवा राख राख रामनाथ भक्तांक राख राख रामनाथ भक्तांक महाकालु मूलनारायणु महाकालु मूलनारायणु महाकालु मूलनारायणु तुझ्यांतसतो संकर्षणू तुझ्यांतसतो संकर्षणू तुझ्यांतसतो संकर्षणू राग राग रामनाथ भक्तांग राग राग
रामनाथ भक्तांक राख राख रामनाथ राख राख रामनाथ राख राख रामनाथ भक्तांक राख राख रामनाथ भक्तांक राख राख राग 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 रामनाथ राग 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 हरि सर्वोत्तमा हरि सर्वोत्तमा ಮಾಧ್ವ ಸಂಪ್ರದಾಯ ಅಂತೂ ಈಶ್ವರ ಅಲ್ಜಲ್ ನಂತರ ತಾರತಮ್ಯ ಪ್ರಕಾರ ಪೂರಾ ದೇವಾನುದೇವತೆಲ ಭಜನೆತ್ತ ಪೂರಾ ಮುಣಚಿತ್ತಿಲ್ಲ ಮಕ್ಕ ಸಮಯ ನತ್ತಿಲ್ ಮಿತ್ಯಾವ ನೇರ ಜಾವನು आमगेल प्राणदेवाल भजन हे भजन म्हणच्याक म्हाका तुमगेल सगळ्यालो सहकार जावं का जय जय हनुमान एक छान प्रॅक्टिस करूया पवन पुत्र हनुमान की मनोजवन मारुत तुल्य वेग जितेन्द्रियं बुद्धिमता वरिष्ठं वातात्मजं वानरयूथ मुख्यं श्रीरामदूतं शिरसा नमामि बुद्धिर्बलं यशोधैर्यं निर्भयत्वमरोगता अजाड्यं वाक्पटुत्वं च हनुमत्स्मरणात् भवेत् जय जय हनुमान जय गुरु जय जय पवन जय जय हनुमान जय गुरु जय जय पवन जय जय पवन पुत्र हनुमान की अंजनेय बल भीमा भक्तवर अतुलित बलधाम हनुमंता यಮ್ಮ ರಕ್ಷಿಸೋ ರಾಮ ವಿರೋಧಿಗಳನ್ನು ಶಿಕ್ಷಿಸೋ
हनुमंत गुणवंत मारुतीराया बलवंत विठ्ठल विठ्ठल पांडुरंगा जय हरी विठ्ठल पांडुरंगा विठ्ठल विठ्ठल पांडुरंगा जय हरी विठ्ठल पांडुरंगा विठ्ठल विठ्ठल पांडुरंगा जय हरी विठ्ठल पांडुरंगा मारुती हनुमा दासाग्रेसर जय बल भीमा पवन पुत्र हनुमान की आंजनेया बोलो भीमा भक्तवर अदुलित बलधामा हनुमंता यಮ್ಮ रक्षिसो राम विरोधिಗಳನ್ನು ಶಿಕ್ಷಿಸೋ ಜೈ ಜೈ ಹನುಮಾನ್ ಜೈ ಜೈ हनुमान की श्रीमद विद्याधीश तीर्थ स्वामी गुरु महाराज की गोकर्ण पर्तगाड़ी मठ संस्थान की वसुदेव सुतं देवं कंसचाणूरमर्दनं देवकी परमानन्दं कृष्णं वन्दे जगद्गुरुं कृष्णा मोणुया कृष्णा मोणुया कृष्णा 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 मोणु मुक्ती पाऊया कृष्णा मोणुया कृष्णा मोणुया कृष्णा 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 मोणु मुक्ती पाऊया देवकी नंदन हरि वासुदेव देवकी नंदन हरि वासुदेव भावभक्ती न करता तुझी सेव कृष्णा मोरया कृष्णा मोरया कृष्णा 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 मोर मुक्ती पाऊया कृष्णा मोरया कृष्णा मोरया कृष्णा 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 मोर मुक्ती पाऊया कंसविमर्दन कौस्तुभाभरण हंसरूपी हरि गोपी रमण कंसविमर्दन कौस्तुभाभरण हंसरूपी हरि गोपी रमण वंशीवादन निपुण मोहना वंशीवादन निपुण मोहना संशयुनारे सद्गुण पूर्ण कृष्णा मोरया म्हणा
अष्टम गर्भारे तू स्वामी आठैता तिथी अष्टमी अष्टम गर्भारे तू स्वामी सृष्टिरी प्रकटलो गोकुलग्रामी सृष्टिरी प्रकटलो गोकुलग्रामी शिष्टरक्षक सर्वान्तर्यामी कृष्णा मोडुया कृष्णा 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 मोडु बालमुकुंद नवनीत चोर नवनीत चोर बालमुकुंद नवनीत चोर मूल नारायण मदनाकारा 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 कुळ मुरासुर दैत्य संहारा कुळ मुरासुर दैत्य संहारा स्थूल सूक्ष्म तू जगदाधारा बालमुकुंद नवनीत चोरा मूल नारायण मदनाकारा बालमुकुंद नवनीत चोर मूल नारायण मदनाकारा कुळमुरासुर दैत्य संहार कुळमुरासुर दैत्य संहारा स्थूल सूक्ष्म तू जगदाधारा कृष्णा मोणुया कृष्णा मोणुया कृष्णा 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 मोणुया कृष्णा मोणुया कृष्णा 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 मोणु मुक्ती पावया श्री कृष्ण भगवान की पवन पुत्र हनुमान की सीता मैया की श्री रामचंद्र भगवान की हरि सर्वोत्तमा हरि सर्वोत्तमा
मूळ मंत्र श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाड़ी जीवोत्तम मठाधीश की परम पूज्य श्रीमद विद्याधीश तीर्थ स्वाम्यालय दिव्य चरणींतो वंदन करत आजी हे गानसुधा कार्यक्रमांतो तुमकां सगळे लोकांक श्रीयुत शंकर शानबाग मामाना भक्ती परवशेंतून हरी सर्वोत्तम वायू जीवोत्तम म्हणत तशेंच रामनाम स्मरण करत भक्ती भावनेंतू तुमकां हे सगळ्यांक पावयल्लें आसा आमी सगळे लोक धन्य जाल्ले आसात. असल एक पर्व कालारी परमपूज्य स्वाम्याल आताना तांकां फलमंत्राक्षत दिवन शाल घालून आशीर्वाद करत आसाची. तांगेली अशींची भक्ती गितां हे भक्ती संप्रदाय देशमट्टाक सगळे कडेन पावो तांकां देव बरो करो म्हणून स्वामी महाराज आशीर्वाद करत आसाची. एक सात्विक सरळ शानबाग माम आमगेले सगळे लोक चप्पाळे दिवंक घेनो तांकां हे करका. बेंगळुरांत संगीत शिक्षण फ्री जावन चेडवांक तांणी निरंतर दिवंक तसले एक सात्विक संस्थे बी बांदिल्लो आसा. तसले शानबाग मामांक आमी सगळे लोक शुभ हारयसोय. तशेंच मुंबयच्यान श्रीयुत विनायक प्रभ मामा आयलेच तांणी बी भारी चंद रितीन भक्तीप्रद जावंक घेनो गायन प्रस्तुत केलें. तांकां बी श्री स्वामी महाराजाले दिव्य हस्तेन तांकां गौरव अर्पण तशीच फलमंत्राक्षते पावत आसा. तांगेले हे गान सुद्धा निरंतर जावन अशीची देश विदेशाक पावो आमगेले धर्म संस्कार संस्कृती सगळे जनांक पावो म्हण आमी सगळे आशय करया. सगळे लोक चप्पाळे दिवन तांकां मान दिवका. तशेंच तबला वादन जे आयिल्ले श्री राजेश भागवत मुल्की तबला वादक अगदी सुंदर रितीन तबलो तांणी भक्तीप्रद जावन वाजयलो. तांकां बी स्वामी महाराजा आशीर्वाद मेळत आसा. तशें हार्मोनियम हाकयल्ले श्री शंकर शेणवी माम पडबिद्री तुमी बी सुंदर रितीन हार्मोनियम वाजयल्लो आसा. स्वामी महाराजाले आशीर्वाद तुमकां मेळत आसा. तशेंच पाकावाज श्री राघवेंद्र मल्लिया मुंबईचे सुंदर रितीन तांणी हे वादन करून सगळ्यांक खूश केल्लें आसा. स्वामी महाराजा आशीर्वादान मेळतच तुमकां. ताळ वाजयल्लो श्री विशाल बाळगी कुमटा हाणें मुखार येवन परमपूज्य स्वाम्यालय दिव्य चरणींत आनी एक पंत वंदन करत आतां आनी एक तांणी भजन करतले. नंतर हे कार्यक्रम समाप्ती जातले. सगळे लोकांनी बस का. श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जीवोत्तम मठाधीश की सगळे लोकांनी बस का. सगळे लोकांनी बस का. स्वामी महाराजांनी सांगिल्लें आसा हे कार्यक्रम आनी एक भजन करतात ते आयकूनच नंतर वचका म्हणून स्वामी महाराजांनी सांगिल्लें आसा. श्रीमद विद्याधीश तीर्थ स्वामी महाराज की. शानबाग माम तुमगेले भक्ती सुद्धा आनी आरंभ जावो. हे शाल हांव कसाला घालून बसला म्हळ्यार स्वाम्याला आशीर्वाद शाश्वत जावन मगेल वेर आसो म्हूण तशींच तुमगेलो आशीर्वादूय शाश्वत जावन आसो. आतां तुमी पुरा मगेल ಒಟ್ಟು चीटी मस्त येतसता केलो पटी चीटीन तशिल्ली म्हणली म्हूण जाल्यार बाद जाता. हां तशी एक कार्यक्रम गेल्या तेन्ना चीट दिली. ते चीट पळयल्या फिल्मा पद हांव सांगलें ताका पळय एक आर्टिस्टाक फस्ट कसं गोतस का म्हळ्यार खंय कसन म्हूण का म्हूण गोतस का. मध्व सिद्धांताचे
मूर्त रूप जावन अशें सोम्याला येद्राक आमी विंगड सिद्धांत पद म्हणली म्हूण जाल्यार समजायना. तशींच स्वाम्यार उपस्थित आसतना आमी कसन म्हणका म्हणून आमकां गोतस्क तें ना म्हूण जाल्यार त्या कलाविदाक खंय कसन म्हणका म्हणून गोतना म्हण अर्थ. आमकां मस्त पद कळटा जाल्यार हांगा कसन म्हणका, रामदेवाले सन्निधींत कसन म्हणका, वीरविठ्ठलाल सन्निधींत कसं म्हणका, स्वाम्यान आशिल्ल्यान कसं म्हणका, माधव संप्रदायाचे परंपराशील मठांत कसन म्हणका म्हणून आमकां गोतस का तें गोतना जाल्यार तें अज्ञान म्हणून घेता. आतां तुमी सकाळांनी मेगेलो ಒಟ್ಟು नारायण म्हणका भारी सुलभ. भागवतांतू एक काण येता ज्या मेळाली तर जीवन पूर्ती पाप कार्य करून आसता. जीवत्त म्हणतना केन्ना यमदूत येवन येद्रा रपताच की तो भिवन तितले म्हणटा तागेले जीप पोण आसता. ताणें केलें लेख्याच काम कसं म्हळ्यार पुत्ताक नारायण म्हूण नांव दवरनासता. ताणें पुत्ता आपोवचें नारायण म्हणून वता, जीप गोंदळटा, नारगा म्हणटा, धडा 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 धांवन येताच वैकुंठा दुखून 2 अक्षर म्हणलें न्हू ताणें नारायणाचें. येवन यमदूतांक तुमी तेकडे वचाची हें आमगेले डिपार्टमेंटा म्हणून वैकुंठा आपोवन व्हरताची. ताकाच हांव एकाजी एक कमिटमेंट करून घेतलां. कसं म्हळ्यार आजी कोण कोण हांगा आयलींच की कोण कोण मेगेले ಒಟ್ಟು नारायण म्हणटाच की तांकां हेंच लास्ट जन्म मुक्ती मेळता तुमकां म्हणून हांव रामदेवाला मागणी करतां. अळशीक ना अशी भी ना अशी श्रद्धेनी नारायण म्हणका तितलेची सुलभ आसा. नारायण जोर म्हणा नारा ನಾರಾಯಣ ನಿನ್ನ ನಾಮದ ಸ್ಮರಣೆಯ ಸಾರಾಮೃತವು ಎನ್ನ ನಾಲಿಗೆಗೆ ಬರಲಿ. ನಾರಾಯಣ ನಿನ್ನ ನಾಮದ ಸ್ಮರಣೆಯ ಸಾರಾಮೃತವು ಎನ್ನ ನಾಲಿಗೆಗೆ ಬರಲಿ. ಕಷ್ಟದಲ್ಲಿರಲಿ ಉತ್ಕೃಷ್ಟದಲ್ಲಿರಲಿ ಎಷ್ಟಾದರೂ ಮತಿ ಕೆಟ್ಟಿರಲಿ. ನಾರಾಯಣ ಕಷ್ಟದಲ್ಲಿರಲಿ ಉತ್ಕೃಷ್ಟದಲ್ಲಿರಲಿ ಎಷ್ಟಾದರೂ ಮತಿ ಕೆಟ್ಟಿರಲಿ. ಕೃಷ್ಣ ಕೃಷ್ಣ ಎಂದು ಶಿಷ್ಟ ರೂಪೇಳುವ ಕೃಷ್ಣ ಕೃಷ್ಣ ಎಂದು ಶಿಷ್ಟ ರೂಪೇಳುವ ಕೃಷ್ಣ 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 ಎಂದು ಕೃಷ್ಣ ಕೃಷ್ಣ ಎಂದು ಶಿಷ್ಟ ರೂಪೇಳುವ ಅಷ್ಟಾಕ್ಷರ ಮಹಾಮಂತ್ರದ ನಾಮವ ನಾರಾಯಣ ನಾರಾಯಣ ಹರಿವೋ ಗುರುವೋ. ಓಂ ನಾರಾಯಣ ನಿನ್ನ ನಾಮದ ಸ್ಮರಣೆಯ ಸಾರಾಮೃತವು ಎನ್ನ ನಾಲಿಗೆಗೆ ಬರಲಿ. ನಾರಾಯಣ ಕನಸಿನೋಳಾಗಲಿ ಕಳವಳಿಕಾಗಲಿ ಮನಸ್ಸು ಕೊಟ್ಟಿರಲಿ ಮುನಿದಿರಲಿ. ನಾರಾಯಣ ಕನಸಿನೋಳಾಗಲಿ ಕಳವಳಿಕಾಗಲಿ ಮನಸ್ಸು ಕೊಟ್ಟಿರಲಿ ಮುನಿದಿರಲಿ. ಜನಕಜಾಪತಿ ನಿನ್ನ ಚರಣ ಕಮಲವನ್ನು ಜನಕಜಾಪತಿ ನಿನ್ನ ಚರಣ ಕಮಲವನ್ನು ರಾಮ
ರಾಮ ರಾಮ ರಾಮ ಶ್ರೀರಾಮ ರಾಮ ರಾಮ ಶ್ರೀರಾಮ ರಾಮ ರಾಮ ಶ್ರೀರಾಮ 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 ರಾಮ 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 ಜನಕಜಾಪತಿ ನಿನ್ನ ಚರಣ ಕಮಲವನ್ನು ಜನಕಜಾಪತಿ ನಿನ್ನ ಚರಣ ಕಮಲವನ್ನು ಮನಸ್ಸಿನೊಳಗೆ ಒಮ್ಮೆ ನೆನೆಸಿಕೊಳ್ಳು ಹಂಗೆ ನಾರಾಯಣ ನಿನ್ನ ನಾಮದ ಸ್ಮರಣೆಯ ಸಾರಾಮೃತವು ಎನ್ನ ನಾಲಿಗೆಗೆ ಬರಲಿ ಬರಲಿ ನಾರಾಯಣ ನಿನ್ನ ನಾಮದ ಸ್ಮರಣೆಯ ಸಾರಾಮೃತವು ಎನ್ನ ನಾಲಿಗೆಗೆ ಬರಲಿ ನಾರಾಯಣ ಸಂತತ ಹರಿ ನಿನ್ನ ಸಾಸಿರ ನಾಮವ ಅಂತರಂಗದ ಒಳಗಿರಿಸಿ ನಾರಾಯಣ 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 ಸಂತತ ಹರಿ ನಿನ್ನ ಸಾಸಿರ ನಾಮವ ಅಂತರಂಗದ ಒಳಗಿರಿಸಿ ನಾರಾಯಣ ಎಂತೋ ಪುರಂದರ ವಿಠ್ಠಲರಾಯನ ಎಂತೋ ಪುರಂದರ ವಿಠ್ಠಲರಾಯನ ನಾರಾಯಣ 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 ಎಂತೋ ಪುರಂದರ ವಿಠ್ಠಲರಾಯನ ಎಂತೋ ಪುರಂದರ ವಿಠ್ಠಲರಾಯನ ಅಂತ್ಯಕಾಲದಲ್ಲಿ ಇಡೀ ಜೀವನ ಭಜನ್ केला रे जीवत्तन द्यावाल नाव येत काही नाजला कंचकी पासवर्ड हुडगा सेता कोणाकी दुड्डू दिलेला हुडगा सेता कोणालागी उशिंड केलेला हुडगा सेता कसकसकी हुडगा सेता तकाची पुरंदरदास सांगता निरंतर भजन करा त्यांना जीवत्तन ಎಂತೋ ಪುರಂದರ ವಿಠ್ಠಲರಾಯನ ಅಂತ್ಯಕಾಲದಲ್ಲಿ ಚಿಂತಿಸೋ ಹಂಗೆ ನಾರಾಯಣ ಓಂ ನಾರಾಯಣ ನಿನ್ನ ನಾಮದ ಸ್ಮರಣೆಯ ಸಾರಾಮೃತವು ಎನ್ನ ನಾಲಿಗೆಗೆ ಬರಲಿ ನಾರಾಯಣ ನಿನ್ನ ನಾಮದ ಸ್ಮರಣೆಯ ಸಾರಾಮೃತವು ಎನ್ನ ನಾಲಿಗೆಗೆ ಬರಲಿ ಬರಲಿ ನಾರಾಯಣ
जय श्रीराम. अयोध्येचे सरयू नदी तटारी श्री रामचंद्र तर प्रत्येक चल्लतले रे आजी कुशावती नदी तीरारी परतगाळी मठाचे हे शंकर मामान हंग गाणं सुदेन रामदेवाक सगळ्या दोळ्यांतू नियाळशिल्ले खरेची तुमगेले गाणं सुद्धा तुमगेली श्रद्धा भक्ती आणि व्याकुलता म्हणटाच. व्याकुलता म्हणल्यार देवाला उलोवच काय आमी सगळी लोक आजी हांगा बसून स्वामी महाराजान आमकां कसलो एक बरो कार्यक्रम प्रस्तुत करच्याक अवकाश दिलो. तुम्ही सगळी लोक एक बरे पर्व कालार बसून रामू कृष्णू नारायण सगळे दोळ्या येद्रा नियाळून घेतले. मनांतू आयलो दोळ्या येद्राक आयलो. प्रत्यक्ष रामदेव बी पळयत आसात आमी. शंकर शानभोग माम नमस्कार तुमकां. आनी एक बरेची पद तुम्ही प्रस्तुत तर केले रे लोक कातरतेन बसले त्याची. नंतर हांगा द्वादश स्तोत्र कार्यक्रम 5:30 आरंभ जाता वीर विठ्ठल मंदिरांतू. जीवोत्तम वैदिक वृंद ते प्रस्तुत करताची. पूज्य स्वामी महाराज थंय उपस्थित उरताच. ताजे नंतर 7 गंटेक हांगा नांदी दर्शन आमगेले पुराची देवालय कुलदेवस्थान आसा गोंयांत. ते सगळे कुलदेवस्थानाच्या वतीनं 180 लोक सुमार 180 लोक इतले चंद एक कार्यक्रम प्रस्तुत करचे आसाची. एक गोंयचे सांस्कृतिक आमगेलो कोंकणी लोकांले कसले एक संस्कार संस्कृतीचे कार्यक्रम ते प्रस्तुत करचे आसाची. ताका वरी तुम्ही सगळे लोकांनी येवका. आतां आनी एक पंत मागणी करता तुमगेले भक्ती सुद्धा कंटिन्यू जावं. नमस्कार. हे भजन येतूय तुमगेले सहकार जावका. कोण कोण देवस म्हण नमगताच की तांणी मात्र इद्दाने म्हणला पुरो. भद्रगिरी अच्युत मामाल रचन थोडा बेस दयकर न्हू बस का दयकर सगळ्यान दिले बी थोडा अप्रुपाचे अवकाश मेळ्ळा सामका. दयकर न्हू अखेरीच भजन हे अखेरी भजन दयकर न्हू सगळ्या लोकांना शांत रितीन बसून ऐकू का. कितले श्रद्धा भक्तीन म्हणतात ते आंग जुम्म जाता. व्याकुलता तांगेली पळयले रे देव दोळे नियाळता आमकां. दयकर न्हू शांत रितीन ऐकू का. नमस्कार. ಇಲ್ಲಿಹನು ಅಲ್ಲಿಲ್ಲವೆಂಬೀ ಸೊಲ್ಲು ಸಲ್ಲದು ಸಲ್ಲದು. ಇಲ್ಲಿಹನು ಅಲ್ಲಿಲ್ಲವೆಂಬೀ ಸೊಲ್ಲು ಸಲ್ಲದು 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 ಸಲ್ಲದು. ಹೊರಗೊಳಗೆ ನೀನಿಲ್ಲದಿಲ್ಲನ್ನತ್ರವೆಂಬುದನೆಲ್ಲ ಕೆಲರು ಬಲ್ಲರಿಳೆಯೊಳು. ಹೊರಗೆ ಒಳಗೆ ನೀನಿಲ್ಲದಲ್ಲನ್ಯತ್ರವೆಂಬುದನೆಲ್ಲ ಕೆಲರು ಬಲ್ಲರಿಳೆಯೊಳು. ಭಾಗವತರಾದೆಲ್ಲರಿಗೆ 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 ವಂದಿಸದ ಕುಜನರಿಗಿಲ್ಲ ಸದ್ಗತಿ. ನೋಡು ಭಾಗವತರಾದೆಲ್ಲರಿಗೆ ವಂದಿಸದ ಕುಜನರಿಗಿಲ್ಲ ಸದ್ಗತಿ. ರಕ್ಷಿಸು ನಮ್ಮ ನನವರತ ರಕ್ಷಿಸು ನಮ್ಮ ನನವರತ ರಕ್ಷಿಸು ನಮ್ಮ ನನವರತ.
ಇದ್ದಾನೆ ಇದ್ದಾನೆ ದೇವರು ಇದ್ದಾನೆ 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 ದೇವರು ಇದ್ದಾನೆ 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 ದೇವರು ಇದ್ದಾನೆ ಶ್ರದ್ಧೆಯೊಳಿದ್ದವಗಿದ್ದಲ್ಲೇ ಹರಿಬುದ್ಧಿಗೆ ಗೋಚರವಾಗುತ್ತಾನೆ ಇದ್ದಾನೆ ಇದ್ದಾನೆ ದೇವರು ಇದ್ದಾನೆ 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 ದೇವರು ಇದ್ದಾನೆ ಉದ್ಧವಗೊಲಿದಿಹ ಸಿದ್ಧರ ಪೊರೆದಿಹ ಬದ್ಧನಲ್ಲದ ನಿರುದ್ಧ ಹರಿಯುತ ಉದ್ಧವಗೊಲಿದಿಹ ಸಿದ್ಧರ ಪೊರೆದಿಹ ಬದ್ಧನಲ್ಲದ ನಿರುದ್ಧ ಹರಿಯುತ ಉದ್ಧವಗೊಲಿದಿಹ ಸಿದ್ಧರ ಪೊರೆದಿಹ ಬದ್ಧನಲ್ಲದ ನಿರುದ್ಧ ಹರಿಯುತ ಇದ್ದಾನೆ ಇದ್ದಾನೆ ದೇವರು ಇದ್ದಾನೆ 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 ದೇವರು ಇದ್ದಾನೆ ಶ್ರದ್ಧೆಯೊಳಿದ್ದವಗಿದ್ದಲ್ಲೇ ಹರಿಬುದ್ಧಿಗೆ ಗೋಚರವಾಗುತ್ತಾನೆ ಉದ್ದುತ ಕಂಸನ ಉದ್ಧಟತನವ ಸದ್ದಡಗಿಸಿರುವ ಶುದ್ಧ ಚರಿತ ಹರಿ ಉದ್ದುತ ಕಂಸನ ಉದ್ಧಟತನವ ಸದ್ದಡಗಿಸಿರುವ ಶುದ್ಧ ಚರಿತ ಹರಿ ಉದ್ದುತ ಕಂಸನ ಉದ್ಧಟತನವ ಸದ್ದಡಗಿಸಿರುವ ಶುದ್ಧ ಚರಿತ ಹರಿ ಇದ್ದಾನೆ ಇದ್ದಾನೆ ದೇವರು ಇದ್ದಾನೆ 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 ದೇವರು ಇದ್ದಾನೆ ಶ್ರದ್ಧೆಯೊಳಿದ್ದವಗಿದ್ದಲ್ಲೇ ಹರಿಬುದ್ಧಿಗೆ ಗೋಚರವಾಗುತ್ತಾನೆ ತಾನೆದ್ದು ಕಂಬದಲ್ಲಿ ಮುದ್ದಾಡುತ್ತ ಪ್ರಹ್ಲಾದಗೊಲಿದವನು ವೃದ್ಧನಾಗಿ ತಾನೆದ್ದು ಕಂಬದಲ್ಲಿ ಮುದ್ದಾಡುತ್ತ ಪ್ರಹ್ಲಾದಗೊಲಿದವನು ವೃದ್ಧನಾಗಿ ತಾನೆದ್ದು ಕಂಬದಲ್ಲಿ ಮುದ್ದಾಡುತ್ತ ಪ್ರಹ್ಲಾದಗೊಲಿದವನು ಇದ್ದಾನೆ ಇದ್ದಾನೆ ದೇವರು ಇದ್ದಾನೆ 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 ದೇವರು ಇದ್ದಾನೆ ಶ್ರದ್ಧೆಯೊಳಿದ್ದವಗಿದ್ದಲ್ಲೇ ಹರಿಬುದ್ಧಿಗೆ ಗೋಚರವಾಗುತ್ತಾನೆ ಮದ್ದಾರಿಯ ಮರ್ದಿಸಿ ಮಲ್ಲರ ಬಲ ಗೆದ್ದ ಮೂಲ ನಾರಾಯಣನೆಂಬವ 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 ಇದ್ದಾನೆ ಇದ್ದಾನೆ ದೇವರು ಇದ್ದಾನೆ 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 ಹರಿ ಓಂ ಹರಿ ಹರಿ ಓಂ ಹರಿ ಓಂ ಹರಿ ಹರಿ ಓಂ ಹರಿ ಹರಿ ಓಂ
पवन पुत्र हनुमान की, सीता मैया की, बोलो भारत माता की। दशरथनन्दन दशमुखभञ्जन दशावतारि जय हे। रामपदाभिधकामितजननुतधाम अयोध्यासुत हे। जानकी मोहन जय हे, जनहित जीवन जय हे। जागृत विग्रह जय हे, सुग्रीव मित्र जय हे। दशरथनन्दन दशमुखभञ्जन दशावतारि जय हे। रामपदाभिधकामितजननुतधाम अयोध्यासुत हे। जयतु जानकी रमणा, जयतु स्वानन्दपूर्णा। जयतु काननविहारा, जयतु सुजनमन्दारा। सदयावतु मां भवतारकं सन्दधानधनुषं ससायकं वन्दनीयपदमिन्दिरापतिम्। चन्द्रामितकान्त्यायुत इन्द्रादमितवृन्द्यानुत सन्धानपरसन्देहर सिन्धो श्रीराम। जामात जनकामोद जननी सोमजितमारा शतशूरा श्रीराम।
निज भाव भव्य मालोल नव्य श्रीराम बालसूर्य निज वंश शौर्य त्रैलोक्य पूज्य श्रीराम सोम सूर्य समनेत्र दीप्त शतकोटि जीव श्रीराम वामदेव सन कामरेन्द्र रिपुरावणारि श्रीराम राम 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 मन्दहास मृदु सुन्दराननं चन्द्रकान्तियुत शान्ति सौख्यदं सन्दधान धनुषं ससायकं वन्दनीय पदमिन्दिरापत्यम् चन्द्रामित कान्त्यायुत इन्द्रादमित वृन्द्यानुत सन्धान पर सन्देहर सिन्धो श्रीराम सिन्धो श्रीराम जामात जनकामोद जननी सोमजित महाराशत शूरा श्रीराम बिन्दुवदन श्रीराम अरिन्दमन श्रीराम परमबन्धु श्रीराम भावभाग्य श्रीराम दशरथनन्दन दशमुख भञ्जन दशावतारी जय हे राम पदाभिद कामित जननुत धाम अयोध्या सुत हे राम राम जय राजा राम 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 जय राजा राम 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 प्रभु सीताराम राम राम प्रभु सीताराम राम राम जय राजा राम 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 जय राजा राम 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 प्रभु सीताराम राम राम प्रभु सीताराम राम राम श्रीराम सीताराम राम दशरथनन्दन दशमुख भञ्जन दशावतारि जय हे राम पदाभिद कामित जननुत धाम अयोध्या सुत हे जानकी मोहन जय हे जनहित जीवन जय हे जागृत विग्रह जय हे सुग्रीव मित्र जय हे दशरथनन्दन दशमुख भञ्जन दशावतारी जय हे राम पदाभिद कामित जननुत धाम अयोध्या सुत हे जयतु जानकी रमणा जयतु स्वानंद पूर्णा जयतु कानन विहारा जयतु सुजन मंदारा सदयावतु मां भवतारका त्वां वन्देऽहम् राम राम जय राजा राम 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 जय सीताराम राम राम जय राजा राम राम जय सीताराम त्राता ध्याता सीता नीता श्रीराम
याता होता कालातीता दाता श्रीराम मंदहास मृदु सुंदराननं चंद्रकांतियुत शांति सौख्यदं संदधान धनुषं ससायकं वंदनीय पदमिंदिरापतिम् चंद्रामित कांत्यायुत इंद्रादमित वृंद्यानुत संधान पर संदेहर सिंधो श्रीराम जामात जनकामोद जननी सोमजितमारा शतशूरा श्रीराम शील शौर्य निज भाव भव्य मालोल नव्य श्रीराम बाल सूर्य निज वंश शौर्य त्रैलोक्य पूज्य श्रीराम सोम सूर्य समनेत्र दीप्त शतकोटि जीव श्रीराम वामदेव सन कामरेन्द्र रिपुरावणारि श्रीराम राम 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 मंदहास मृदु सुंदराननं चंद्रकांतियुत शांति सौख्यदं संदधान धनुषं ससायकं वंदनीय पदमिंदिरापतिम् चंद्रामित कांत्यायुत इंद्रादमित वृंद्यानुत संधान पर संदेहर सिंधो श्रीराम जामात जनकामोद जननी सोमजित महाराज शतशूरा श्रीराम इंदुवदन श्रीराम अरिंदमन श्रीराम परमबंधु श्रीराम भावभाज श्रीराम दशरथनंदन दशमुख भंजन दशावतारी जय हे राम पदाभिद कामित जननुत धाम अयोध्या सुत हे राम राम जय राजा राम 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 प्रभु सीताराम राम राम जय राजा राम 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 प्रभु सीताराम दशरथनंदन दशमुख भंजन दशावतारी जय हे राम पदाभिद कामित जननुत धाम अयोध्या सुत हे जानकी मोहन जय हे जनहित जीवन जय हे जागृत विग्रह जय हे सुग्रीव मित्र जय हे दशरथनंदन दशमुख भंजन दशावतारी जय हे राम पदाभिद कामित जननुत धाम अयोध्या सुत हे
ददातु सुन्दराननं चन्द्रकान्तियुत शान्ति सौख्यदं सन्दधान धनुषं ससायकं वन्दनीय पदमिन्दिरापतिम् चन्द्रामित कान्त्यायुत इन्द्रादमित वृन्द्यानुत सन्धान समर्पयामि प्रदक्षिण नमस्कारान् समर्पयामि प्रार्थनां समर्पयामि अनेन द्वादशस्तोत्रेषु प्रथमोऽध्याय पठनपूर्वक प्रसन्नपूजनेन भगवान् श्री सीतापति रामचन्द्र सहित वीरविठ्ठलः प्रीयतां तत्सत् श्री कृष्णार्पणमस्तु द्वितीयोऽध्याय पठनपूर्वक प्रसन्नपूजनं च ध्यानं श्यामं रवीन्द्रममितदिधिकान्तियुक्तं ज्ञानं शनं च तदर्थं ध्येयासमेतं स्वात्मस्वरूपममितं हनुमन्मुखेषु सन्दर्शयन्तमहितं स्मरतोरुगीर्भिः मुख्यप्राणान्तर्गत श्री सीतापति रामचन्द्र वीरविठ्ठलाय नमः ध्यायामि ध्यानं समर्पयामि श्रीखण्डं चन्दनं दिव्यं गन्धाढ्यं सुमनोहरं विलेपनं सुरश्रेष्ठ प्रीत्यर्थं प्रतिगृह्यतां गन्धं समर्पयामि माल्यादीनि सुगन्धीनि मालत्यादीनि वै प्रभो मया हृतानि पूजार्थं पुष्पाणि प्रतिगृह्यतां पुष्पं समर्पयामि धूपदीपार्थे अक्षतान् तुलसीदलं समर्पयामि नैवेद्यार्थे स्थापितनैवेद्यम् ॐ चन्द्रमा मनसो जातश्चक्षो सूर्यो जायता मुखादिन्द्रश्चाग्निश्च प्राणाद्वायुरजायत ॐ जनोदरिसंवृद्धिः पूर्णचन्द्रो गुणार्णवः अमन्दानन्दसान्द्रो नः प्रियतामिन्दिरापतिः समाजगोरिमितवे दुष्टदर्पोदहन्नये सत्त्वाङ्गजनगेहाय नमो नारायणाय ते जयेदमखिलं विदायाय भुञ्जते अव्याकृतहस्ताय रमाप्रलयिने नमः अमङ्गलगुणसारोहि मन्दहासेन वीक्षितः नित्यमिन्दिरयानन्द सान्द्रो वशेन कर्यापि योजितो विदिताखिलः सर्वकर्ता न क्रियते तन्नमामि रमापतिम् करुणाय करोपायाधिकारिणे विदारितारि संघाय वासुदेवाय ते नमः आदिदेवाय देवानां पतये साधितारये अनाद्य ज्ञानपाराय नमो वरवराय ते जनाय जनयेभ्य विजिताखिलदानव अजादि पूज्यपादाय नमस्ते गरुडध्वज इन्दिरामन्दसाम्राज्य कटाक्षप्रेक्षितात्मने अस्मदिष्टैककार्याय पूर्णाय हरये नमः नन्दतीर्थ भगवत्पादाचार्य विरचिते द्वारकस्तोत्रे द्वितीयोऽध्यायः ओम श्री कृष्णार्पणमस्तु ओम श्री जातश्री आंद्रेयाय श्रियं वयोचरितृभ्यो ददाति
यं वसानामृतत्वमायन् भवन्ति सत्या समिधामितद्रौ श्रिय एवैनन्तश्रियामा ददाति सन्ततमृचावषट्गद्यं सन्तत्येतन्धीयते प्रजया पशुभिर्य एवं वेद ॐ मङ्गलं कौसलेन्द्राय महनीय गुणाब्धये चक्रवर्तितनूजाय सार्वभौमाय मङ्गलम् यज्ञमयजन्त देवास्तानि धर्माणि प्रथमान्यासन् ॐ नारायणाय विद्महे वासु ॐ महालक्ष्मी च विद्महे विष्णुपत्नी च धीमहि तन्नो लक्ष्मी प्रचोदयात् मंत्रपुष्पाञ्जलिं समर्पयामि प्रदक्षिणनमस्कारान् समर्पयामि अनेन प्रार्थनां समर्पयामि अनेन द्वारकस्तोत्रेषु प्रथम द्वितीयोऽध्याय पठनपूर्वक प्रसन्नपूजाराधनेन भगवान् मुख्यप्राणान्तर्गत श्री सीतापति रामचन्द्र वीर विठ्ठलः प्रीयतां प्रीतो भवतु तत्सत् श्रीकृष्णार्पणमस्तु तृतीयोऽध्याय पठनपूर्वक प्रसन्नपूजनं च करिष्ये अथ ध्यानं समचरण सरोजं सान्द्रनीलाम्बुदाभं जघननीतपाणिं मण्डनं मण्डनानां तरुणतुलसीमाला कन्धरं कञ्जदयधवलहासं विठ्ठलं चिन्तयामि मुख्यप्राणान्तर्गत श्रीभ्रातृसहित सीतापति रामचन्द्र सहित वीरविठ्ठलाय नमः ध्यायामि श्रीखण्डं चन्दनं दिव्यं गन्धाढ्यं सुमनोहरं विलेपनं सुरश्रेष्ठ प्रीत्यर्थं प्रतिगृह्यतां गन्धं समर्पयामि माल्यादीनि सुगन्धीनि मालत्यादीनि वै प्रभो मया हृतानि पूजार्थं पुष्पाणि प्रतिगृह्यतां पुष्पं समर्पयामि धूपदीपार्थे तुलसीदलं समर्पयामि ॐ दैवेद्यार्थे स्थापितनैवेद्यम् ॐ चन्द्रमा मनसो जातश्चक्षो सूर्यो जायता चाग्निश्च प्राणा ॐ गुरुभुं स्वच कर्मनियं नियतं हरिपादविनम्रधिया सततं हरिरेव परो हरिरेव गुरु हरिरेव जगद्विद्रमात्रगतिः तततोऽस्य परं जगदीड्यतमं परमात्मरतः पुरुषोत्तमतः तदलं बहुलोकविचिन्तनया श्रवणं कुरु समीशपदे यततोऽपि हरे पदसंस्मरणे सकलं ह्यगमाशुलयो व्रजति भरतस्तु विमुक्तिपदं परमं पुटमेशति तत्किमपाद्रियते शृणुतामलसत्यवच परमं शपथेरितमोश्रितबाहुयुगं न हरे परमो न हरे सदृश परमा सतु सर्वचिदात्मगणा यदि नाम परो न भवे स हरि तदमस्य वशे जगते तदभो यदि नाम नदस्य वशे सकलं कथमेव तु नित्यसुखं न भवेत् न च कर्म विमाफलकालगुण प्रभतीशमचित्तनुदध्यता चिदचित्तनु सर्वमसौ तु हरि यमयेदिति वैदिकमाद्यवचः व्यवहारभिदापि गुरोर्जगता न तु चित्तगता सहि चोद्यपरं बहवः पुरुष प्रवरो हरिरित्यवदत् स्वयमेव हरिः चतुरानन पूर्वविमुक्तगणा हरिवेद्य तु पूर्ववदेव तदा नियतोच विनीयति यैव निजा इति मा पुनिति परं वचनम् आनन्दतीर्थसन्नाना पूर्णप्रज्ञाभिधायुजा कृतं हर्यष्टकं भक्त्या पठत प्रीयते हरिः इति श्रीमदानन्दतीर्थभगवताचार्यविरचिते द्वारकस्तोत्रे तृतीयोऽध्यायः कृष्णार्पणमस्तु ॐ श्रिये जातश्रिय आन्द्रियाय श्रियमयोजिर्दिव्यो ददाति श्रियं वसानामृतत्वमायन् भवन्ति
श्रिय एवैनन्तश्रियामा ददाति सन्ततमृजावषट्कृत्यं सन्तत्ये दन्धीयते प्रजया पशुभिर्य एवं वेद ॐ मङ्गलं भगवान् विष्णुर्मङ्गलं मधुसूदनः मङ्गलं देवकी पुत्रो मङ्गलं गरुडध्वजः ॐ यज्ञेन यज्ञमयजन्त देवास्तानि धर्माणि प्रथमान्यासन् ते हनाकं महिमानः सचन्त यत्र पूर्वे साध्यात् सन्ति देवाः ॐ नारायणाय विद्महे वासुदेवाय धीमहि तन्नो विष्णुः प्रचोदयात् महालक्ष्मी च विद्महे विष्णुपत्नी च धीमहि तन्नो लक्ष्मी प्रचोदयात् मुख्य प्राणांतर्गत भ्रातृसहित श्री सीतापति रामचंद्र सह वीर विठ्ठलाय नमः मंत्रपुष्पांजलिं समर्पयामि प्रदक्षिण नमस्कारान् समर्पयामि प्रार्थनां समर्पयामि अनेन द्वादशस्तोत्रेषु तृतीयोऽध्याय पठनपूर्वक प्रसन्नपूजनेन भगवान् भारतीरमण मुख्य प्राणांतर्गत भ्रातृसहित सीतापति रामचंद्र वीर विठ्ठलः प्रीयतां प्रीतो भवतु तत्सत् श्रीकृष्णार्पणमस्तु द्वादशस्तोत्रेषु चतुर्थोऽध्याय पठनपूर्वक प्रसन्नपूजनं च करिष्ये अध्यायम् इष्टिकायां समपदं तिष्ठन्तं पुरुषोत्तमं जगनस्थकरद्वन्द्वं क्षुल्लकादाममेखलं सव्यासव्यकरोद्भासे शङ्खपद्मविभूषितं वनमालाधरं देवं ध्यायेत् श्रीविठ्ठलं प्रभुं ध्यायामि ध्यानं समर्पयामि श्रीखण्डं चन्दनं दिव्यं गन्धाढ्यं सुमनोहरं विलेपनं सुरश्रेष्ठ प्रीत्यर्थं प्रतिगृह्यतां गन्धं समर्पयामि माल्यादीनि सुगन्धीनि मालत्यादीनि वै प्रभो मया हृतानि पूजार्थं पुष्पाणि प्रतिगृह्यतां पुष्पं समर्पयामि धूपदीपार्थे तुलसीदलं समर्पयामि नैवेद्यार्थे स्थापित नैवेद्यम् ॐ चन्द्रमा मनसो जातश्चक्रो सूर्यो जायता मुखादिन्द्रश्चाग्निश्च प्राणात् वायुरजायता सुखामितबोधतनु परशक्तिरनन्तगुणः परमः अजरामरणः सकलातिहर कमलापतिरेड्यतमो मधुनः यदसोऽप्निगतोऽपि हरे सुखवान् सुखरोऽपि नमाहुरतो निगमामति प्रभवं जगदस्य यत परबोधतनं च ततः कपतिम् बहुचित्रजगद्बहुधाकरणात्तरशक्तिरनन्तगुणः परमः सुकरोपममोष्यपदं परमं स्मरतस्तु भविष्यति च सततम् स्मरणे हि परेशितुरस्य विभो हरिणानि मनासि कुतःकरणं विमलं हि पदं परमं स्मरतं करुणार्कसवर्णमयस्य हरे विमलैषुतिशाणदिशादतमै सुमनोऽसि विराटु निहत्य दृढं बलिनं निजवैरिणमात्मतमो समीशमनन्तमुपास्व हरिम् हि विश्वस्रजो विभुषं भुपुरन्तरसूर्यमुखानपरानमरान् रजतीड्यतमोऽवति हन्ति निजं पदमापयति प्रणता सुधिया परमोऽपि रमेशितुरस्य समो न हि कश्चिदभून्न भविष्यति च क्वचिदद्यतनोऽपि न पूर्णसदा गणितेकगुणानुभवैकतनो इति देववरस्य हरे स्तवनं पठवानुमनेत्रममादरता सुखतीर्थपदाभिहत पठत तदिदं भवति ध्रुवमोच सुखम् श्रीमदानन्दतीर्थ भगवत्पादाचार्य विरचिते द्वादशस्तोत्रे चतुर्थोऽध्यायः कृष्णार्पणमस्तु ओम श्रिये जातश्रियान्द्रियाय श्रियं वयोचरितभ्यो ददाति यं वसानामृतत्वमाय भवन्ति सत्या समिधामि तद्रौ श्रिय एवैनन्तश्रियामा ददाति सन्ततमृजावषट्कृत्यं सन्तत्ये सन्धीयते प्रजया पशुभिर्य एवं वेद
कोटयो ब्रह्महत्यानाम् अगम्यागम्यकोटयः दहत्या लोकमात्रेण विष्णोः सारार्थिकं मुखम् ॐ यज्ञेन यज्ञमयजन्त देवास्तानि धर्माणि प्रथमान्यासन् देहनाकं महिमानस्य जन्तयत्र पूर्वे या सन्ति देवाः ॐ नारायणाय विद्महे वासुदेवाय धीमहि तन्नो विष्णुः प्रचोदयात् ॐ महालक्ष्मी च विद्महे विष्णुपत्नी च धीमहि तन्नो लक्ष्मीः प्रचोदयात् मन्त्रपुष्पाञ्जलिं समर्पयामि प्रदक्षिणनमस्कारान् समर्पयामि प्रार्थनां समर्पयामि अनेन द्वादशस्तोत्रेषु चतुर्थोऽध्यायपठनपूर्वक प्रसन्नपूजनेन भगवान् मुख्यप्राणान्तर्गत भ्रातृसहित सीतापति रामचन्द्रवीरविठ्ठलः प्रीयतां तत्सत् श्रीकृष्णार्पणमस्तु पंचमोऽध्याय पठनपूर्वक प्रसन्नपूजनं च करिष्ये ध्यायेद्वेङ्कटनायकं करयुगे शङ्खं च चक्रं मुदा चान्ये पाणियुगे वरं कटितटे बिभ्राणमर्कच्छविं देवं देवशिखामणिं श्रियमथो वक्षो दधानं हरिं भूषाजालमनेकरत्नखचितं दिव्यं किरीटाङ्गदे श्री सीतापति रामचन्द्रवीरविठ्ठलाय नमः ध्यायामि श्रीखण्डं चन्दनं दिव्यं गन्धाढ्यं सुमनोहरं विलेपनं सुरश्रेष्ठ प्रीत्यर्थं प्रतिगृह्यताम् गन्धं समर्पयामि माल्यादीनि सुगन्धीनि मालुद्यादीनि वै प्रभो मया हृतानि पूजार्थं पुष्पाणि प्रतिगृह्यताम् पुष्पं समर्पयामि धूपदीपार्थे तुलसीदलं समर्पयामि स्थापितनैवेद्यं चन्द्रमा मनसो जातश्चक्षो सूर्यो जायता मुखादिन्द्रश्चाग्निश्च प्राणाद्वायुरजायत ॐ वासुदेवा परिमेय सुधामन् शुद्ध सदोदित सुन्दरी कान्त धर धर धारण वेधुर धर्ता सौद्रति दिद्रति वेद विधाता अधिक बन्धं रन्धय बोधा चिन्ति विधानं बन्धुरमत्ता केशव केशव दासक वन्दे पाशधरार्जित शूरवलेश नारायणामर कारण वन्दे कारण कारण पूर्णवरेण्य माधव माधव साधक वन्दे बाधक बोधक शुद्ध समाजे गोविन्द गोविन्द पुरन्दर वन्दे वन्दित पाद विष्णोग्र जिष्णो विवन्दे कृष्ण सदुष्णो वधिष्णो सुदुष्णो मधुसूदनदानव साधक वन्दे दैवतमोदित वेदित पाद त्रिविक्रम निष्क्रम विक्रम वन्दे सुक्रम संक्रम हुङ्कृत वक्त्र वामन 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 वन्दे सामन धीमन तानो श्रीधर श्रीधर सुन्दर वन्दे उदर वार्धर कंधर धारिन् दशिकेश सोकेश परेश विवन्दे शरणेश कलेश बलेश सोकेश पद्मनाभ शुभोद्भव वन्दे सम्रत लोक भरा भर भूरे दामोदर धोरधरान्धर वन्दे दारित पारग पार परस्मादानन्द तीर्थ मुनीन्द्र कृता हरिगीतिर्यं परमादरतः परलोक विलोकन सूर्यनिभा हरिभक्ति विवर्धन शौण्डतमा परलोक विलोकन सूर्यनिभा हरिभक्ति विवर्धन शौण्डतमा श्रीमदानन्दतीर्थ भगवत्पादाचार्य विदे द्वारकस्तोत्रेषु पञ्चमोऽध्यायः कृष्णार्पणमस्तु ओम श्रिये जात श्रिय आनिरीयाय श्रियमयोजनभ्यो ददाति यमसानामृतत्वमाय भवन्ति सत्यात्वमिधामि तत्रौ धिय एवैनन्दश्रियामा ददाति सन्ततं ऋचावहिर्दत्यम्
ॐ मङ्गलं भगवान् विष्णुर्मङ्गलं मधुसूदनः मङ्गलं देवकीपुत्रो मङ्गलं गरुडध्वज ॐ यज्ञेन यज्ञमयजन्त देवास्तानि धर्माणि प्रथमान्यासन् ते हनाकं महिमानस्तजन्त यत्र पूर्वे ॐ नारायणाय विद्महे वासुदेवाय धीमहि तन्नो विष्णुः प्रचोदयात् ॐ महालक्ष्मी च विद्महे विष्णुपत्नी च धीमहि तन्नो लक्ष्मी प्रचोदयात् मन्त्रपुष्पाञ्जलिं समर्पयामि प्रदक्षिणनमस्कारान् समर्पयामि प्रार्थनां समर्पयामि अनेन द्वादशस्तोत्रेषु पञ्चमोऽध्याय पठनपूर्वक प्रसन्नपूजनेन भगवान् भारतीरमण मुख्य प्राणान्तर्गत भ्रातृसहित सीतापति रामचन्द्र वीर विठ्ठल प्रियतां प्रीतो भवतु तत्सत् श्रीकृष्णार्पणमस्तु षष्ठोऽध्याय पठनपूर्वकं प्रसन्नपूजनं च करिष्ये ध्यायेद्धरिं मणिनिभं जगदेकवन्द्यं सौन्दर्यसारमरिशङ्खवराभयानि दोर्भिर्दधानमजितं सरचं च भीष्मे सत्यासमेतमखिलप्रदमिन्दिरेशं श्रीमुख्यप्राणान्तर्गत सीतापति रामचन्द्र वीर विठ्ठलाय नमः ध्यायामि ध्यानं समर्पयामि श्रीखण्डं चन्दनं दिव्यं गन्धाढ्यं सुमनोहरम् प्रीत्यर्थं प्रतिगृह्यतां गन्धं समर्पयामि माल्यादीनि सुगन्धीनि मालत्यादीनि वै प्रभो मया हृतानि पूजार्थं पुष्पाणि प्रतिगृह्यतां पुष्पं समर्पयामि धूपदीपार्थे अक्षं तुलसीदलं समर्पयामि नैवेद्यार्थे स्थापितनैवेद्यम् ॐ चन्द्रमा मनः जातश्चक्षो सूर्यो जाय मुखादिन्द्रश्चाग्निश्च प्राणात् वायुरजायत ॐ मत्स्यकरूपलयोदविहारिन् वेदविनेत्रचतुर्मुखवन्द्य कूर्मस्वरूपकमन्दरधारिन् लोकविदारक देववरेण्य शोकररूपक दानवशत्रो विदारक यज्ञवराङ्ग देवेन्द्रसिंह हिरण्यकशत्रो सर्वभयान्तक दैवतबन्धो वामन वामन मानववेश दैत्यवरान्तक कारणरूप राम भृगुद्वा सूर्जितदीप्ते क्षत्रकुलान्तक शम्भुवरेण्य राघव राघव राक्षसशत्रो मारुतिवल्लभ जानकीकान्त देवकी नन्दन गन्धर्वरूप रुक्मिणी वल्लभ पाण्डव बन्धो देवकी नन्दन नन्दकुमार वृन्दावनाञ्चन गोकुलचन्द्र कन्दपदाशन सुन्दर रूप नन्दित गोकुल वन्दित पाद इन्द्रसुतावक नन्दकहस्त चन्दन चर्चित सुन्दरीनाथ इन्दीवरोधर दलनयन मन्दरधारिन् गोविन्द वन्दे चन्द्रशतान कुन्दसुहास नन्दित दैवतानन्द सम्पूर्ण दैत्यविमोहक नित्यसुखारे देवसुबोधक बुद्धस्वरूप पुष्टकुलान्त कल्की स्वरूप धर्मविवर्धन मूलयोगादि नारायणामल कारणमूर्ते पूर्णगुणार्णव नित्यविबोध सुखतीर्थमूर्ति रता हरिगाथा पापहरा शोभ नित्यसुखाता सुखतीर्थमुनिन् रता हरिगाथा पापहरा शोभ नित्यसुखाता भगवत्पादाचार्य विरचिते तारकस्तोत्रे घो
षष्ठोऽध्यायः सम्पूर्णः कृष्णार्पणमस्तु ॐ श्रिये जात श्रियान्रियाय श्रियं वयोजृभ्यो ददाति श्रियं वसाना अमृतत्वमाय भवन्ति सत्या समिथामितद्रौ ॐ मङ्गलं भगवान् विष्णुर्मङ्गलं मधुसूदनः मङ्गलं देवकीपुत्रो मङ्गलं गरुडध्वजः प्रियः कान्ताय कल्याणनिधये निधयेऽर्थिनां श्रीवेङ्कटनिवासाय श्रीनिवासाय मङ्गलम् ॐ यज्ञेन यज्ञमयजन्त देवास्तानि धर्माणि प्रथमान्यासन् पूर्वे साध्याः सन्ति देवाः ॐ नारायणाय विद्महे वासुदेवाय धीमहि तन्नो विष्णुः प्रचोदयात् ॐ महालक्ष्मी च विद्महे विष्णुपत्नी च धीमहि तन्नो लक्ष्मीः प्रचोदयात् मन्त्रपुष्पाञ्जलिं समर्पयामि प्रदक्षिणनमस्कारान् समर्पयामि प्रार्थनां समर्पयामि अनेन द्वादशस्तोत्रेषु षष्ठोऽध्यायपठनपूर्वक प्रसन्नपूजनेन भगवान् भारतीरमणमुख्यप्राणान्तर्गत सीतापति रामचन्द्र वीरविठ्ठलः प्रीयतां प्रीतो भवतु तत्सत् श्री कृष्णार्पणमस्तु सप्तमोऽध्याय पठनपूर्वक प्रसन्नपूजनं च करिष्ये तमद्भुतं बालकमम्बुजेक्षणं चतुर्भुजं शङ्खगदाद्युदायुधं श्रीवत्सलक्ष्मङ्गलशोभिकौस्तुभं पीताम्बरं सान्द्रपयोदसौभगं महार्हवैडूर्यकिरीटकुण्डलत्विषापरिक्वत्तत् विरोचमानं वसुदेव ऐक्षत मुख्यप्राणान्तर्गत श्री सीतापति रामचन्द्र वीरविठ्ठलाय नमः ध्यायामि श्रीखण्डं चन्दनं दिव्यं गन्धाढ्यं सुमनोहरं विलेपनं सुरश्रेष्ठ प्रीत्यर्थं प्रतिगृह्यतां गन्धं समर्पयामि माल्यादीनि सुगन्धीनि मालत्यादीनि वै प्रभो मया हृतानि पूजार्थं पुष्पाणि प्रतिगृह्यतां पुष्पं समर्पयामि धूपदीपार्थे तुलसीदलं समर्पयामि नैवेद्यार्थे स्थापितनैवेद्यम् ॐ चन्द्रमा मनसो जातश्चक्षो सूर्यो जायता आदिन्द्रश्चाग्निश्च प्राणात् वायुरजायता स्वस्तिति प्रलय सर्ग महाविभूतिः प्रकाश महिमा प्रतिबन्धमोक्षा श्रीयत्कटाक्षबलवजलितं नमामि चक्ररविधर्मपूर्व गीर्वाणदन्ततिर्यं जगपाङ्गलेशम् आश्रित्य विश्वविजयं विसृजत्य चिन्त्या श्रीयत्कटाक्षबलवजलितं नमामि धर्मार्थकामसुमते रचयात्यशेष सन्मङ्गलं विदधते यदपाङ्गलेशम् आश्रित्य सत्प्रणतापीड्य श्रीयत्कटाक्षबलवजलितं नमामि वर्गनिग्रहनिरस्तसहस्रदोषा ध्यायन्ति विष्णुऋषयो यदपाङ्गलेशम् आश्रित्य यानपि समे जनयाति ब्रह्मम् श्रीयत्कटाक्षबलवजलितं नमामि शेषाहि वैरिशिवशक्तमनुप्रधाना पित्रोरुकर्मरचनं यदपाङ्गलेशम् आश्रित्य विश्वमखिलं विदधाति दाता शक्रोग्रिदिहिमाकरकर सूर्यसूनो पूर्वं निहत्य निखिलं यदपाङ्गलेशम् आश्रित्य दत्तति शिवकठोरशक्तिः श्रीयत्कटाक्षबलवजलितं नमामि
पङ्कजमहा सनतावमाप शर्वादिवन्द्यचरणो यदपाङ्गलेशम् आश्रित्य नागपतिरन्यसुरैर्दुरापा श्रीयत्कटाक्षबलवत्कलितन्नमामि नागारिरौद्रबलपौष अपविष्टो वाहत्वमुत्तमजवो यदपाङ्गलेशम् आश्रित्य शत्रमकदेव गणैर्यचिन्त्यम् श्रीयत्कटाक्षबलवत्कलितं नमामि आनन्दतीर्थमुनिसन्मुखपङ्करोद्धम् साक्षाद्रमाहरिमर प्रियमुत्तमार्थम् भक्त्या पठत्यजितमात्मनिसन्निधाय यस्तोत्रमेतदभियाति तयोरभीष्टम् सप्तमोऽध्यायः कृष्णार्पणमस्तु ॐ श्रिये जातश्रिय निरीयाय श्रियं वयोजरितृभ्यो ददाति यं वसानामृतत्वमायन् भवन्ति दत्या समिधामि दद्रौ श्रिय एवैनं तच्छ्रियामा ददाति निषट्कृत्यं दन्तते ॐ यज्ञेन यज्ञमयजन्त देवास्तानि धर्म प्रथमान्यासन्न हेहनाकं महिमानः सचन्त यत्र पूर्वे साध्या सन्ति देवाः ॐ नारायणाय विद्महे वासुदेवाय धीमहि तन्नो विष्णुः प्रचोदयात् ॐ महालक्ष्मी च विद्महे विष्णुपत्नी च धीमहि तन्नो लक्ष्मीः प्रचोदयात् मन्त्रपुष्पाञ्जलिं समर्पयामि प्रदक्षिणनमस्कारान् समर्पयामि प्रार्थनां समर्पयामि अनेन द्वादशस्तोत्रेषु सप्तमोऽध्याय पठनपूर्वक प्रसन्नपूजनेन भगवान् भारतीरमणमुख्यप्राणान्तर्गतभ्रातृसहित सीतापति रामचन्द्रवीरविठ्ठलः प्रीयतां प्रीतो भवतु तत्सत् श्रीकृष्णार्पणमस्तु अष्टमोऽध्याय पठनपूर्वक प्रसन्नपूजनं च करिष्ये अथ ध्यानं विशुद्धविज्ञानघनस्वरूपं विज्ञानविश्रवणद्बुद्धदीक्षं दयानिधिं देहभृतां शरण्यं देवं हयग्रीवमहं प्रपद्ये ध्यायामि ध्यानं समर्पयामि श्रीखण्डं चन्दनं दिव्यं गन्धाढ्यं सुमनोहरं विलेपनं दुरश्रेष्ठ प्रीत्यर्थं प्रतिगृह्यतां गन्धं समर्पयामि माल्यादीनि सुगन्धीनि मालत्यादीनि वै प्रभो मया हृतानि पूजार्थं पुष्पाणि प्रतिगृह्यतां पुष्पं समर्पयामि धूपदीपार्थे तुलसीदलं समर्पयामि नैवेद्यार्थे स्थापितनैवेद्यम् ॐ चन्द्रमा मनसो जातश्चक्षो सूर्यो अजायता मुखादिन्द्रश्चाग्निश्च प्राणात् वायुरजायता वन्दिता शेषवन्द्योरुवृन्दारकम् इंदिरा चञ्चला पालनीराजितम् नगरोद्धारिणत्वमुदा भोगिनो पीडयामो वासुदेवं देवता मण्डलम् पीडया
भरिता ये करुणालम् करुणापूर्णवरप्रदरितं ज्ञापयमेते सकलद्वान्तविनाशकपरमानन्दो करुणापूर्णवरप्रदरितं ज्ञापयमेते श्रीजगत्कोटसगादितकरणाशापनभागो करुणापूर्णवरप्रदरितं ज्ञापयमेते करुणातीतविदारकभरितो जयं करुणापूर्णवरप्रदरितं ज्ञापयमेते शरणं कारणभावनभवमे दानदारम् करुणापूर्णवरप्रदरितं ज्ञापयमेते मरणप्राणदपालकजगत्सारथिं करुणापूर्णवरप्रदरितं ज्ञापयमेते करुणानित्यसवर्णकरणं जामयतीर्थे करुणापूर्णवरप्रदरितं जलिनप्लोत्तसकागमणिवर्णोच्चलकाले करुणापूर्णवरप्रदरितं ज्ञापयमेते रजतोणीनिभपावनवरजभामितशक्ते करुणापूर्णवरप्रदरितं ज्ञापयमेते शिवहस्तप्रभशोभनपरमो परमाणे करुणापूर्णवरप्रदरितं ज्ञापयमेते असमोत्फुल्लसुपुष्पकसुमवर्णाकरणार्थे करुणापूर्णवरप्रदरितं ज्ञापयमेते शतमोदोद्भवसुन्दरवरसम्मोहितनाभे करुणापूर्णवरप्रदरितं ज्ञापयमेते जगदं वामलसुन्दरग्रहं शोभनयोगिं करुणापूर्णवरप्रदरितं ज्ञापयमेते जगदागोहकपल्लवसमकोशे चरणारे करुणापूर्णवरप्रदरितं ज्ञापयमेते गिरिजालप्रदगप्रदमप्रदयोगराहो करुणापूर्णवरप्रदरितं ज्ञापयमेते परमज्ञानमहानिधिवदन श्रीरमणेन्दो करुणापूर्णवरप्रदरितं निखिलालोकविनाशकपरसौख्यष्टे करुणापूर्णवरप्रदरितं ज्ञापयमेते परमानन्दसुदेशमुनि राजोहरिगाथां कृतवानित्यसुपूर्णकमलं नन्दपदैषी करुणापूर्णवरप्रदरितं ज्ञापयमेते करुणापूर्णवरप्रदरितं ज्ञापयमेते ॐ श्रीयातश्रियानिर्याय श्रियं प्रयोजनप्रयोजनानि अमृतप्रमाय भवन्ति सन्न्यासमितामित्रौ य एव हिनन्तच्छ्रिया ददाति संततं विचावहित्यं सन्तच्चेतं हीयते हृदया पदमिन्द्रते एवं वेद आध्यात्मि देवाः ॐ नारायणाय विद्महे
सत्यज्ञानसुरभूतमध्यस्थितं लोकारूढमतिप्रसन्नवदनं भूप्रासहस्रोत्तरं यच्छञ्चक्रपिनाकसावयभरान् विभ्राणमर्कच्छविं छत्रीभूतफणीन्द्रमिं भवनं लक्ष्मीन्द्रसिंहं भजे श्रीलक्ष्मीन्द्रविठलाय नमः ध्यायामि ध्यानं समर्पयामि श्रीखण्डं चन्दनं दिव्यं गन्धाढ्यं मनोहरं ॐ माल्यादीनि सुगन्धीनि मालत्यादीनि वै प्रभो व्याहृतानि पूजार्थं पुष्पाणि गृह्यतां पुष्पं समर्पयामि धूपदीपार्थे तुलसीदलं समर्पयामि नैवेद्यार्थे स्थापितः ॐ चन्द्रमा मनसो जातश्चक्षो सूर्यो अजायत मुखादिन्द्रश्चाग्निश्च प्राणात् वायुरजायत मजरं दिव्यम् अमृतस्य मदीशितुः आनन्दस्य पदं वन्दे ब्रह्मेन्द्राद्यभिवन्दितं इंदिरावासमोत्तमम् आनन्दस्य पदं वन्दे ब्रह्मेन्द्राद्यभिवन्दितं सर्वदेवादिदेवस्य विदारितमहात्मः आनन्दस्य पदं वन्दे ब्रह्मेन्द्राद्यभिवन्दितम् उदारमादरा नित्यम् अनिन्द्यं सुन्दरीपते आनन्दस्य पदं वन्दे ब्रह्मेन्द्राद्यभिवन्दितं देवरोदरं सुपूर्णमादिमोहदम् आनन्दस्य पदं वन्दे ब्रह्मेन्द्राद्यभिवन्दितम् दात्र सर्वामरैश्वर्या विमोक्त्यादिरहोरम् आनन्दस्य पदं वन्दे ब्रह्मेन्द्राद्यभिवन्दितम् दूरादूरतरञ्जन्तो तदेवाञ्जिकमन्तिका आनन्दस्य पदं वन्दे ब्रह्मेन्द्राद्यभिवन्दितम् पूर्णसर्वगुणैर्माना अनाद्यन्तं सुरेशितुः आनन्दस्य पदं वन्दे ब्रह्मेन्द्राद्यभिवन्दितम् आनन्दतीर्थमुनिना हरे आनन्दरूपिणः प्रथमं स्तोत्रमिदं पुण्यं पठन्नानन्दितामिया आनन्दस्य पदं वन्दे ब्रह्मेन्द्राद्यभिवन्दितम् इति श्रीमदानन्दतीर्थभगवत्पादाचार्यविरचितयो द्वादशोत्तरेषु एकादशोऽध्यायः सम्पूर्णः कृष्णार्पणमस्तु ॐ श्रिये जातश्रियान्रियाय श्रियं वयो जरुतृभ्यो ददाति यवसानामृतत्वमायन् भवन्ति सत्या समितामि तत्रौ श्रिय एवैनन्तच्छ्रियामा ददाति सन्ततमृचावषट्कृत्यं सन्तत्ये गन्धीयते प्रजया पशुभिर्य एवं वेद ॐ यज्ञेन यज्ञमेजन्त देवास्तानि धर्माणि प्रथमान्यासन् ते हनाकं महिमानः सचन्त यत्र पूर्वे साध्याः सन्ति देवाः ॐ नारायणाय विद्महे वासुदेवाय धीमहि तन्नो विष्णुः प्रचोदयात् ॐ महालक्ष्मी च विद्महे विष्णुपत्नी च धीमहि प्रचोदयात्
मन्त्रपुष्पाञ्जलिं समर्पयामि प्रदक्षिणनमस्कारान् समर्पयामि प्रार्थनां समर्पयामि अनेन द्वादशस्तोत्रेषु एकादशोऽध्याय पठनपूर्वकप्रसन्नपूजनेन भगवान् भारतीरमणमुख्यप्राणान्तर्गत सीतापतिरामचन्द्रवीरविठ्ठलः प्रीयताम् प्रीतो भवतु तत्सत् श्रीकृष्णार्पणमस्तु द्वादशोऽध्याय पठनपूर्वक प्रसन्नपूजनं च करिष्ये अथ ध्यानं विज्ञानरोचिः परिपूरितान्तर्बाह्याण्डकोशं हरितोपलाभं तर्काभयेतं विधिशर्कपूर्वगीर्वाणविज्ञानतद्मानतोऽस्मि ध्यायामि ॐ श्रीखण्डं चन्दनं दिव्यं गन्धाढ्यं सुमनोहलं विलेपनं सुरश्रेष्ठप्रीत्यर्थं प्रतिगृह्यताम् गन्धं समर्पयामि माल्यादीनि सुगन्धीनि मालत्यादीनि वै प्रभो मया हृतानि पूजार्थं पुष्पाणि प्रतिगृह्यताम् पुष्पं समर्पयामि धूपदीपार्थे तुलसीदलं समर्पयामि नैवेद्यार्थे स्थापित नैवेद्यं चन्द्रमा मनसो जातश्चक्षो सूर्यो जायत मुखादिन्द्रश्चाग्निश्च प्राणात् वायुर्जायत कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रणतक्लेशनाशाय गोविन्दाय नमो नमः गोविन्दाय नमो नमः गोविन्दाय नमो नमः आनंद मुकुंद अरविंद नयना आनंद तीर्थ परानंद वरदा आनंद मुकुंद अरविंद नयना आनंद तीर्थ परानंद वरदा सुंदरी मंदिर गोविंद वंदे आनंद तीर्थ परानंद वरदा सुंदरी मंदिर गोविंद वंदे आनंद तीर्थ परानंद वरदा चंद्र सुरेंद्र सुवंदित वंदे आनंद तीर्थ परानंद वरदा चंद्र सुरेंद्र सुवंदित वंदे आनंद तीर्थ परानंद वरदा चंद्रक मंदिर नंदक वंदे आनंद तीर्थ परानंद वरदा चंद्रक मंदिर नंदक वंदे आनंद तीर्थ परानंद वरदा वृंदारक वृंद सुवंदित वंदे आनंद तीर्थ परानंद वरदा वृंदारक वृंद सुवंदित वंदे आनंद तीर्थ परानंद वरदा मंदार सुन सुचर्चित वंदे आनंद तीर्थ परानंद वरदा मंदार सुन सुचर्चित वंदे आनंद तीर्थ परानंद वरदा इंदिरानंदक सुंदर वंदे आनंद तीर्थ परानंद वरदा इंदिरानंदक सुंदर वंदे आनंद तीर्थ परानंद वरदा मंदिर स्यंदन स्यंदक वंदे आनंद तीर्थ परानंद वरदा मंदिर स्यंदन स्यंदक वंदे आनंद तीर्थ परानंद वरदा आनंद चंद्रिका स्यंदक वंदे आनंद तीर्थ परानंद वरदा आनंद चंद्रिका स्यंदक वंदे आनंद तीर्थ परानंद वर आनंद मुकुंद अरविंद नयना आनंद तीर्थ परानंद वरदा सुंदरी मंदिर गोविंद वंदे आनंद तीर्थ परानंद वरदा चंद्र सुरेंद्र सुवंदित वंदे आनंद तीर्थ परानंद वरदा चंद्रक मंदिर नंदक वंदे आनंद तीर्थ परानंद वरदा वृंदारक वृंद सुवंदित वंदे आनंद तीर्थ परानंद वरदा मंदार सुन सुचर्चित वंदे आनंद तीर्थ परानंद वरदा इंदिरानंदक सुंदर वंदे आनंद तीर्थ परानंद वरदा मंदिर चंदन चंदक वंदे आनंद तीर्थ परानंद वरदा आनंद चंद्रिका चंदक वंदे आनंद तीर्थ परानंद वरदा आनंद चित्त परानंद वरदा आनंद चित्त परानंद वरदा आनंद चित्त परानंद वरदा द्वादशस्तोत्रेषु द्वादशोऽध्यायः सम्पूर्णः कृष्णार्पणमस्तु
लघुवायुस्तुती लघु लघुवायुस्तुती ओम यज्ञेन यज्ञमयजन्त देवास्तानि धर्माणि प्रथमान्यासन् देहनाकं महिमानस्सजन्त यत्र पूर्वे ओम नारायणाय विद्महे वासुदेवाय धीमहि तन्नो विष्णुः प्रचोदयात् ओम महालक्ष्मी च विद्महे विष्णुपत्नी च धीमहि तन्नो लक्ष्मी प्रचोदयात् ओम मंत्रपुष्पांजलिं समर्पयामि प्रदक्षिणनमस्कारान् समर्पयामि प्रार्थनां समर्पयामि कायेन वाचा मनसेन्द्रियैर्वा बुद्ध्यात्मना वा प्रकृते स्वभावात् करोमि यद्यत् सकलं परस्मै नारायणायेति समर्पयेत् तनेन भारतीरमण मुख्यप्राणान्तर्गत श्री सीतापति रामचन्द्र वीर विठ्ठल सन्निधौ सार्धपञ्चशतमानोत्सवाङ्गत्वेन श्री वीर विठ्ठल प्रीत्यर्थं कृत श्रीमद्भगवत्पादाचार्य विरचित द्वारकस्तोत्र पठनपूर्वक प्रति अध्यायन्ते प्रसन्नपूजनं तथा च प्रसन्नपूजनेन भगवान् भारतीरमण मुख्यप्राणान्तर्गत सीतापति रामचन्द्रः प्रीतो भवतु तत्सत् श्री कृष्णार्पणमस्तु। विष्णवे नमः विष्णवे नमः विष्णवे नमः। लघुवायुस्तुति कड़े आरती लघुवायुस्तुति वासुदेवं सदा काणका सुप्रिया पुरा आणि वजो सांग संडे उल्लोचकना अस्सल चंद कार्यक्रम चलता तुमगे उल्लोचनाचे श्रीमद्वनारायण तीर्थः प्रपूजितो लक्ष्मणसेविताङ्घ्रिः सीतापतिर्भक्तवरप्रदोषो श्रीरामचन्द्रः सुतरा विभाति योगीन्द्रजीवोत्तमतीर्थपादैः आराधिताङ्घ्रे द्वयपादुकाग्र्यः गोकर्णसंस्थानमठाधिवासः श्रीपाण्डुरङ्गः सुतरां विभाति भूपरा श्रीराम संदेशकरो महात्मा सुग्रीवमित्रं प्रवरो जिताक्षः सारस्वताचार्य समर्चिताङ्घ्रिः श्रीमान् हनुमान् सुतरां विभाति अस्य श्रीरामरक्षास्तोत्रमन्त्रस्य बुधकौशिकऋषिः श्रीसीतारामचन्द्रो देवता अनुष्टुप्छन्दः सीताशक्तिः श्रीमद्धनुमानकीलकम्
श्रीरामचन्द्रप्रीत्यर्थे रामरक्षास्तोत्रपठने विनियोगः तदध्यानं ध्यायेदाजानुबाहुं धृतशरधनुषं बद्धपद्मासनस्थं पीतं वासोवसानं नवकमलदलस्पर्धिनेत्रं प्रसन्नं वामाङ्कारूढतीता मुखकमलमिलल्लोचनं नीरदाभं नानालङ्कारदीप्तं दधतमुरुजटामण्डनं रामचन्द्रं चरितं रघुनाथस्य शतकोटिप्रविस्तरम् एकैकमक्षरं पूसां महापातकनाशनम् ध्यात्वा नीलोत्पलश्यामं रामं राजीवलोचनं जानकी लक्ष्मणोपेतं जटामुकुटमण्डितं सासितूणधनुर्बाण पाणिन्नक्तं चरान्तकं स्वलीलया जगत्रातो माविर्भूतमजं विभुं रामरक्षां बढ़ेत् प्राज्ञः पापघ्नीं सर्वकामदाम् शिरो मे राघवः पातु भालं दशरथात्मजः कौसल्येयो दृशो पातु विश्वामित्रप्रियश्रुते घ्राणं पातु मखत्रातां कौसौमित्रिवत्सलः युहाविद्यानिधिः पातु कण्ठं भरतवन्दितः स्कन्धौ दिव्यायुधः पातु भुजौ भग्नेशकार्मुकः करौ सीतापतिः पातु हृदयं जामदग्नजित् मध्यं पातु करध्वंसी नाभिर्जाम्बवदाश्रयः सुग्रीवे चक्कटी पातु सक्षिणे हनुमत्प्रभुः ऊरुरघोत्तमः पातु रक्षः कुलविनाशकृत् जाननी सेतुकृत् पातु जङ्घे दशमुखान्तकः पादौ विभीषणश्रीदः पातु रामोऽखिलं वपुः एतां रामबलोपेतां रक्षाय सुकृती पठेत् सचिरायुः सुखी पुत्री विनयी विनयी भवेत् पातालभूतलव्योमचारिणश्छद्मचारिणः न द्रष्टुमपि शक्तास्ते रक्षितं रामनामभिः रामेति रामभद्रेति रामचन्द्रेति वा स्मरन् नरो न लिप्यते पापैर्भुक्तिं मुक्तिं च विन्दति जगज्जैत्रैकमन्त्रेण रामनाम्नाभिरक्षितं यः कण्ठे धारयेत् तस्य करस्तात् सर्वसिद्धयः वज्रपञ्जरनामेदं यो रामकवचं स्मरेत् अव्याहताज्ञ सर्वत्र लभते जयमङ्गलम् आदिष्टवान् यथा स्वप्ने रामरक्षामि मामरः तथा लिखितवान् प्रातः प्रबुद्धो बुधकौशिकः आरामः कल्पवृक्षाणां विरामः सकलापदाम् अभिरामस्त्रिलोकानां रामः श्रीमान् प्रभुः करुणौ रूपसम्पन्नौ सुकुमारौ महाबलौ पुण्डरीकविशालाक्षौ चिरकृष्णाञ्जनाम्बरौ फलमूलाशनौ दान्तौ तापसौ ब्रह्मचारिणौ पुत्रौ दशरथस्यैतौ भ्रातरौ रामलक्ष्मणौ शरण्यौ सर्वसत्त्वानां श्रेष्ठौ सर्वधनुर्मदां रक्षः कुलनिहन्तारौ त्रायेत्तानौ रघुत्तमौ आत्मसज्जधनुका विशुष्पृशा भक्षया सुनिसङ्गसङ्गनौ रक्षणाय मम रामलक्ष्मणावृतः पथि सदैव गच्छताम् सन्नद्धः कवची खड्गी चापबाणधरो युवा गच्छन् मनोरथोऽस्माकं रामः पातु स लक्ष्मणः रामो दाशरथिः शूरो लक्ष्मणानुचरो बली काकुत्स्थः पुरुषः पूर्णः कौसल्येयो रघुत्तमः वेदान्तवेद्यो यज्ञैक पुराणपुरुषोत्तमः जानकीवल्लभः श्रीमान् अप्रमेयपराक्रमः इत्येतानि जपे नित्यं मद्भक्तः श्रद्धयान्वितः अश्वमेधाधिकं पुण्यं तं प्राप्नोति न संशयः रामं दूर्वादलश्यामं पद्माख्यं पीतवाससं स्तुवन्ति नामभिर्दिव्यैर्नते संसारिणो नराः रामं लक्ष्मणपूर्वजं रघुवरं सीतापतिं सुन्दरं काकुत्स्थं करुणार्णवं गुणनिधिं विप्रप्रियं धार्मिकं राजेन्द्रं सत्यसन्धं दशरथतनयं श्यामलं शान्तमूर्तिं वन्दे लोकाभिरामं रघुकुलतिलकं राघवं रावणारिं रामाय रामभद्राय राम राम श्रीराम राम भरताग्रज राम राम
श्रीराम राम रणकर्कश राम राम श्रीराम राम शरणं भव राम राम श्रीरामचन्द्र चरणौ मनसात्मरामि श्रीरामचन्द्र चरणौ वचसा गृह्णामि श्रीरामचन्द्र चरणौ शिरसा नमामि श्रीरामचन्द्र चरणौ शरणं प्रपद्ये माता रामो मत्पिता रामचन्द्रः स्वामी रामो मत्सखा रामचन्द्रः सर्वस्वं मे रामचन्द्रो दयालुः नान्यं जाने नैव जाने न जाने दक्षिणे लक्ष्मणो यस्य वामे जनकात्मजा पुरतो मारुतिर्यस्य तं वन्दे रघुनन्दनं लोकाभिरामं रणरङ्गधीरं राजीवनेत्रं रघुवंशनाथं कारुण्यरूपं करुणाकरन्तं श्रीरामचन्द्रं चरणं प्रपद्ये मनोजवं मारुततुल्यवेगं जितेन्द्रियं बुद्धिमतां वरिष्ठं वातात्मजं वानरयूथमुख्यं श्रीरामदूतं शरणं प्रपद्ये कूजन्तं राम रामेति मधुरं मधुराक्षरम् आरुह्य कविताशाखां वन्दे वाल्मीकिकोकिलं दातारं सर्वसम्पदां लोकाभिरामं श्रीरामं भूयो भूयो नमामि भर्जनं भवबीजानां भर्जनं सुखसम्पदां तर्जनं यमदूतानां राम रामेति गर्जनं राम रामे विजयते रामं रमेशं भजे रामेणाभिहतानि खाचरचमो रामाय तस्मै नमः रामान्नास्ति परायणं परतरं रामस्य दासोऽस्म्यहं रामे चित्तलयः सदा भवतु मे भो राम मामुद्धर राम रामेति रामेति रमे रामे मनोरमे सहस्रनाम तत्तुल्यं वरानने इति श्रीबुधकौशिक ऋषिविरचनं श्रीरामरक्षास्तोत्रं सम्पूर्णं श्री सीतारामचंद्रार्पणमस्तु दैकोर्नु आत्ता वैरी वेदिकेचेरी तो नांदीच कार्यक्रम आसा सर्व कुलदेवस्थानांचे जीवोत्तम सभा मंडपांत नांदीच कार्यक्रम ते भजन कार्यक्रम तो बरो आसा पळोत्तेश आसा सर्व कुलदेवाले व्यवस्थित दय कोरून स्वामीवर येवतात ताची किना पयलीं तुमी वचून थंय तुमगे आसन स्वीकार करका उठाचे एडना उठाचे सूर करा हुगूर उलयत थंय जीवोत्तम सभा मंडपांक वचवर एक विषय परिपूर्ण जाता हय तदनंतर जेवणाच कार्यक्रम हां दय कोरनु वैरी जीवोत्तम सभा मंडपान तात कार्यक्रम आसा सर्वान थंय वचचे उलोत नाका भायर वतना पण उलोवचें सांगिल्लें हांवें भायर वतना फुडें ना उलोवचें सांगिल्लें हांगा सांगिल्लें न्हय दय कोरून उल्लो नाका उठाया आतां उलयतोच हांगा भायर वतना फुडें ना थंय वचवर एक 10 मिनिट टायम उलया दय कोरून उठाया वचा वासुदेवं सदा नन्दतीर्थं नन्दसन्दोहदन्दानशीलं स्वामिनं सच्चिदानन्दरूपं नन्दयामो वयं नन्दतीर्थं श्रीहनुमन्तमेकान्तभाजं राघव श्रीपदाम्भोजभृङ्गं मारुतिं प्राणिनां प्राणभूतं नन्दयामो वयं नन्दतीर्थं भीमरूपं परं पीतवासं भारतं भारतश्रीलरामं भूभरद्वंसिनं भारतीजं नन्दयामो वयं नन्दतीर्थम् नन्दयामो वयं नन्दतीर्थं नन्दयामो वयं नन्दतीर्थं नन्दयामो वयं
आत्ता आमी हांगा हें म्हणत उरले तुमी हांगा उरताय ताजे खातीर हांगाच कार्यक्रमाचो जाल्लो दय कोर न्हू वयर जिवोत्तम सभा मंडपांतूच्यो न्हू कार्यक्रम बरो आसा देखून तुमकां पदे पदे सांगता आसा पळोवत तशें आसा सर्व आमगेले तुमगेले कुलदेवस्थान हें भजन तें चंद करून आयकवा दय करून वचा थंय वचून बसा हांगाच कार्यक्रम जालो उल्लो नाकाच दशरथनन्दन दशमुखभञ्जन दशावतारि जय हे हंगा पुस्तक वाच्या कोण घेतील पळय ती पुस्तक दय कोरून हांगा दिया कोण पुस्तक व्हेल्यांची पुस्तक हांगा दिवन वचा जानकी मोहन जय हे जनहित जीवन जय हे जागृत विग्रह जय हे सुग्रीव मित्र जय हे दशरथनन्दन दशमुखभञ्जन दशावतारि जय हे रामपदाभिधकामितजननुत धामायोध्यासुत हे जय तु जानकी रमणा जय तु स्वानंद पूर्णा जय तु कानन विहारा जय तु सुजन मंदारा सदयावतु मां भवतारका त्वां वन्देऽहम् राम राम जय राजा राम राम जय सीता राम राम जय राजा राम राम जय सीता धाता त्राता ध्याता सीता नीता श्रीराम याता होता कालातीता दाता श्रीराम मन्दहासमृदु सुन्दराननं चन्द्रकान्तियुत शान्ति सौख्यदं सन्दधान धनुषं ससायकं वन्दनीय पदमिन्दिरापतिम् चन्द्रामित कान्त्यायुत इन्द्रादमित वृन्द्यानुत सन्धान पर सन्देहर सिन्धो श्रीराम जामात जनकामोद जननी सोमजितमारा शतशूरा श्रीराम शील शौर्य निज भाव भव्य मालोल नव्य श्रीराम बाल सूर्य निज वंश शौर्य त्रैलोक्य पूज्य श्रीराम सोम सूर्य समनेत्र दीप्त शतकोटि जीव श्रीराम वामदेव सनकामरेन्द्र रिपुरावणारि श्रीराम राम राम राम
शान्ति सौख्यदं सन्दधान धनुषं ससायकं वन्दनीय पदमिन्दिरापत्तिम् चन्द्रामितकान्त्यायुत इन्द्रादमितव्रञ्जानुत सन्धानपरसन्धे हर सिन्धो श्रीराम सिन्धो श्रीराम जामात जनकामोद जननी सोमजित महाराशूरा श्रीराम इंदुवदन श्रीराम अरिंदमन श्रीराम परमबन्धु श्रीराम भावभाज श्रीराम दशरथनन्दन दशमुखभञ्जन दशावतारी जय हे राम पननुत धाम अयोध्या सुत हे राम राम जय राजा राम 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 जय राजा राम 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 प्रभु सीताराम राम राम प्रभु सीताराम राम राम जय राजा राम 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 जय राजा राम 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 प्रभु सीताराम राम राम प्रभु सीताराम राम राम दशरथनन्दन दशमुखभञ्जन दशावतारि जय हे रामपदाभिदकामितजननुत धाम अयोध्या सुत हे जानकी मोहन जय हे जनहित जीवन जय हे जागृत विग्रह जय हे सुग्रीव रामचन्द्राय जनकराजजा मनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् कोसलेशाय मन्दहासदासपोषढासवादिविनुतसद्वराय मङ्गलम् कुङ्कुमोपेतचन्दनादिचर्चिताय हारकटकशोभिताय भूरिमङ्गलम् ललितरत्नकुण्डलाय तुलसीवनमालिकाय जलजसदृशदेहाय चारुमङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजा मनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् देवकी सुपुत्राय देवदेवोत्तमाय भावज गुरुवराय भव्यमङ्गलम् पुण्डरीकाक्षाय पूर्णचन्द्रवदनाय अण्डज वाहनाय अतुलमङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजा मनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम्
सर्वमङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजा मनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजा मनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् कोसलेशाय मन्दहासदासपोषणाय वासवादिविनुतसत्वराय मङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजा मनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् कोसलेशाय मन्दहासदासपोषणाय वासवादिविनुतसत्वराय मङ्गलम् रसने पिबरे रामरसं पिबरे रामरसं रसने कुङ्कुमोपेतचन्दनादिचर्चिताय हारकटकशोभिताय भूरिमङ्गलम् ललितरत्नकुण्डलाय तुलसीवनमालिकाय जलजसदृशदेहाय चारुमङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजा मनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् देवकी सुपुत्राय देवदेवोत्तमाय भावज गुरुवराय भव्यमङ्गलम् पुण्डरीकाक्षाय पूर्णचन्द्रवदनाय अण्डज वाहनाय अतुलमङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजा मनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् विमलरूपाय विविधवेदान्तवेद्याय सुमुखचित्तकामिताय शुभदमङ्गलम् रामदासाय मृदुलहृदयकमलवासाय स्वामी भद्रगिरिवराय सर्वमङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजा मनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजा मनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम्
कोसलेशाय मन्दहासदासपोषणाय वासवादिविनुतसत्वराय मङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजामनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् कोसलेशाय मन्दहासदासपोषणाय वासवादिविनुतसत्वराय मङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजामनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् कोसलेशाय मन्दहासदासपोषणाय वासवादिविनुतसत्वराय मङ्गलम्। परम पूज्य श्रीमद विद्याधीराज तीर्थ स्वामी महाराज की परम पूज्य श्रीमद विद्याधीश तीर्थ स्वामी महाराज की परम पूज्य श्रीमद विद्याधीश तीर्थ स्वामी महाराज की परम पूज्य श्री विद्याधीश तीर्थ स्वामी महाराज की विमलरूपाय विविधवेदान्तवेद्याय सुमुखचित्तकामिताय श्री संस्थान गोकर्ण जीवोत्तम परतगाई मठात वर्षभर विंगड विंगड तरांच्यो धार्मिक कार्यावळ्यो आणि उत्सव जायत असतात. रामनम हो मठाचो मुखेल उत्सव. फाटली 6 वर्सां सेवकरी आणि वाडेकर मंडळी हे मेळून नाटकां करताले. कांय कारणाक लागून ती स्थगीत आसात. तरी सुद्धा हांगाचे थळावे लोक श्री रामदेवा मुखार येवन आपली नांदी सादर करतात. तांच्या ह्या सेवेची ह्या नांदी दर्शनाच्या कार्यक्रमात दखल घेवपाक आमकां खूब खोस भोगता. तांच्या नांदीची आता आमी सुरवात करतात. नांदीचे बोल आसात. जय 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 श्री रामदेवा अज्ञ बालके तुझिया पाया. जय जय श्री रामदेवा. सड़के हाँ तो
अपील चांगलं फाटल्यान बशिल्ले सगळे प्रेक्षकां कडेन एक मागणी आसा
तांणी फुडें येवन बसचें. फुडलीं सिटां रिकामी आसात. तुमी जर फुडें येवन बसले जाल्यार आमकां उमेद येतली, आमकां तुमचे कडेन संवाद सादपाक मेळटलो. तेन्ना सगळ्यां कडेन मागणी की तांणी येवन फुडें बसचें. श्री रामदेव वीर विठ्ठलाक नमस्कार करता. परमपूज्य श्रीमद विद्याधीश तीर्थ स्वामी महाराजांक वंदन करता. श्री संस्थान जीवोत्तम पर्तगाळी मठाक अंदू वर्साक 550 वर्सां पुराय जाल्यात. समेस्त गौड सारस्वत ब्राह्मण समाजाचो मानबिंदू कसो आमचो हो श्री संस्थान जीवोत्तम पर्तगाळी मठ आणि देखूनच आनंद आणि अभिमानाचो हो उत्सव. 23 मठाधीशांची पदवीत परंपरा लाभिल्लो हो आमचो मठ आज 24वे मठाधीश परमपूज्य श्रीमद विद्याधीश तीर्थ श्रीपाद वडेल स्वामी महाराजांच्या फुडारपणा खाला एक खूप उंचेली झेप घेवपाक सिद्ध जाला. आमकां सगळ्यांक याची डोळी याची डोळा याची देही हे पळोवपाक मेळटा हे आमचें खूब व्हडलें भाग्य. ह्या उत्सवाच्या 11 दिसांच्या कार्यावळींतलो आज 6वो दीस. फाटले 5 दिसांत विंगड विंगड प्रकारच्यो कार्यावळी तुमी हांगा पळयल्ल्यो आसातच, पूण आयची कार्यावळ खूब वेगळे तरेची आसा. परमपूज्य स्वामी महाराजांच्या संकल्पनेंतल्यान साकार जाल्ली ही कार्यावळ नांदी दर्शन. ह्या कार्यावळीक तुमकां सगळ्यांक येवकार दितना मनाक संतोष भोगता. ह्या कार्यावळींतले कलाकार वेवसायीक न्ही, ते पुरायपणान हौशी कलाकार. फाटल्या 2-2.5 म्हयन्यां मदीं तांणी घेतिल्ल्या परिश्रमाचो परमोच्च बिंदू म्हळ्यार आयची ही नांदी दर्शन कार्यावळ. गोंयाक संगीत नाटकांक नांदीची खूब व्हडली परंपरा आसा. उत्सवी आनी हौशी नाटकांनी ती परंपरा फुडें व्हेल्या. गोंयची देवळां आनी तातूंत जावपी नाटकां हांचें एक अटूट अशें नातें आसा. नाटकां ही देवळां पासून वेगळी काडूकच मेळची नात. गोंयच्या देवळांनी जावपी मुखेल उत्सवांत जावं तो कालो आसूं, शिगमो आसूं वो पिंडिका उत्सव आसूं, कमीत कमी एक तरी नाट्यप्रयोग दरेका देवस्थानात जाताच जाता. कांय कडेन 5-5, 6 नाटकां सादर जातात. नांदी ही नाटकाची सुरवात. नाटक गद्य आसूं वा संगीत, नांदी ही आसताच आसता. नांदी ही देवदेवतांक केल्ली होरावणी. नाटक सादर करपाक यश मेळचें म्हणून देवा कडेन केल्ली प्रार्थना. नांदी म्हळ्यार धुपाचो सुगंध. नांदी म्हळ्यार घंटेचो मंजूळ नाद आनी निसर्गा कडेन एकरूप जावपाचो मार्ग. जणेक देवळाची आपली स्वताची नांदी आसा. त्या नांदीचो जनक कोण, ती कोणें बरयल्या हें खबर आसतलेंच म्हणून ना, पूण फाटल्या 6 वर्सांनी परंपरेन त्या देवळांनी ती नांदी म्हणटात. गोंयच्या विंगड विंगड देवस्थानांतल्यो अश्यो 15 नांदी आमचे कलाकार आयज हांगा सादर करतले. ह्या शिवाय हे कार्यावळींत सादर जावपी 2 नांदी ह्यो ह्या देवळा कडेन संबंदीत नात. तातूंतली एक नांदी आतां येवपाची आसा. नमनाक घोडोभरत्याल म्हणटात. हांवें फक्त एक पळी भरूच वापरला, तर आनीक वेळ वगडाय नासतना आमी आयच्या दिसाच्या पयल्या नांदीच्या सादरीकरणा कडेन वचुया. पूण ताचे पयलीं एक सुचोवणी. उपकार करून तुमचो मोबायल बंद करात वा सायलंट मोडाचेर दवरात. नांदी जर आवडली जाल्यार ताळयो मारात. तुमच्या ताळयांनी आमच्या कलाकारांची उमेद वाडटा हें मतींत धरात. चलात तर सुरू करूया नांदी मैफल. भारतांतलें पयलें नाटक शाकुंतल. ह्या नाटकाचें आनी गोंयचें एक खेरीत नातें आसा. नाटकाचे लेखक श्री अण्णासाहेब किर्लोस्कर हांणी शाकुंतल नाटक बरोवपाची प्रेरणा डोंगरी गांवचे सुपुत्र आद्य नाटककार श्री कृष्णभट बांदकार हांचे कडच्यान घेतली. ह्या नाटकाचो प्रयोग
बट ते 145 वर्सां पयलीं 1880 वर्सा पुण्यात जालो आणि ह्या नाटका वांगडाच नांदीची परंपरा सुरू जाली. तर तुमच्या मुखार घेऊन येतात गोंयच्या 15 देवस्थानांतले 77 कलाकार. अल्लय्या बिलावल रागातली नांदी पंचतुंड नरलुंड मालधर हे नांदीचो संयोजक आसा योगेश सांपरे. हॅलो पंचतुंड नररुंड मालधरा पंचतुंड नररुंड मालधरा पार्वतीश आदि नमितो
केशवराचा वेश मिळे तरी केशवराचा
माता ध्याता सीता नीता श्रीराम याता होता काला दीता दाता श्रीराम मन्दहासं मृदु सुन्दराननं चन्द्रकान्तियुत शान्ति सौख्यदं सन्दधान धनुषं ससायकं वन्दनीय पदमिन्दिरापतिम् चन्द्रामित कान्त्यायुत इन्द्रादमित वृन्द्यानुत सन्धान पर सन्देहर सिन्धो श्रीराम जामात जनकामोद जननी सोमजित मारा शतशूरा श्रीराम शील शौर्य निज भाव भव्य मालोल नव्य श्रीराम बाल सूर्य निज वंश शौर्य त्रैलोक्य पूज्य श्रीराम सोम सूर्य समनेत्र दीप्त शतकोटि जीव श्रीराम वामदेव सनकामरेंद्र रिपुरावणारी श्रीराम राम कलाकारांची संख्या खूप अशी निघाली त्यांच्या मुवमेंटात थोडंसं वेळ लागतात त्याबद्दल सुंदराननं चंद्रकांतियुत शांती सौख्यदं सन्दधान धनुषं सहायकं वन्दनीय पदमिन्दिरापतिम् हो गोंयचो एक तालुको चंद्रामित आणि त्या गोंयच्या तालुक्याक एक सानसो वाडो कुशावती न्हंयच्या देगेवेलो त्या वाड्याचें नांव देवूळमळ ताका देवूळमळ कित्याक म्हणटात तें खबर ना पूण एक गजाल खरी की थंय मळ आसा आनी थंय देवूळय आसा एक धाकटेशें देवूळ चामुंडेश्वरीचें देवूळमार कुंकळेकार शिरवयकार रेगे तलवडकार आनी सुकटणकार ही मुखेल सारस्वत कुटुंबां ह्या गांवचें स्थानीक दैवत म्हळ्यार श्री देवी चामुंडेश्वरी हांगा फाटलीं 6 वर्सां काल्याचो उत्सव जाता ह्या उत्सवांत स्थानीक कलाकार नाटकां सादर करतात ह्या नाटकाची सुरवात जाता जय तू जय श्री चामुंडा देवी ह्या तिलक कामोद रागांतल्या नांदीन नांदीचे संयोजक आसात श्री अंबेश तलवडकर जय
आंजनेयाची स्फूर्ती ध्याया रामंबे स्फूर्ती ध्याया रामंबे नकळियाची तू वेळ रे नकळियाची तू वेळ रे जय तू जय श्री चामुंडा देवी जय तू जय श्री चामुंडा देवी नाट्यमाला अर्पितो तुझा नाट्यमाला
गोंयचो अंत्रुज म्हाल मेर देवभूमी, ज्याचें आयचें नांव आसा फोंडा. गोंयांत दोन भशेच्यो खणी आसात, एक मिनाच्यो खणी आनी दुसऱ्यो कलाकारांच्यो खणी. फोंडे म्हणजे अंत्रुज म्हाल ही एक कलाकाराची खाण. ह्या म्हालान फक्त गोंयांतच न्हय तर पुराय भारतांत फामाद अशे गायक आनी संगीतकार दिल्यात. ह्या कलाकारांनी मराठी संगीत नाटकाक खूब व्हड योगदान दिलां. श्री कामाक्षी देवस्थान, श्री रामनाथ देवस्थान, श्री नागेश महारुद्र देवस्थान, श्री महालक्ष्मी देवस्थान, श्री नवदुर्गा देवस्थान, श्री महासानारायणी देवस्थान, श्री शांतादुर्गा देवस्थान, कपिलेश्वरीचे कपिलेश्वर देवस्थान, अशी वेगवेगळी विंगड विंगड देवस्थानां ह्या वाठारांत आसात. श्री महालक्ष्मी देवस्थान हें तातूंतलेंच एक गोंयच्या बानोड्या गांवांतलें. ह्या गांवांत आपलें नांव खूब उंचेल्या पांवड्यार पावयलां. फाकीवंत लेखक, प्रतितयश दिग्दर्शक आनी अतुलनीय कलाकार ह्या गांवांत घडयल्यात. हे कलाकार देवी महालक्ष्मीच्या कृपा आशिर्वादान घडल्यात, हातूंत मात्तूय दुबाव ना. श्री देवी महालक्ष्मीचो मुखेल उत्सव म्हणजे रामनम. ह्या रामनमीच्या उत्सवात 10व्या कलाकारा कडच्यान सादर जावपी नांदीचे बोल वंदन करू जगदंबा चरणी जो राग आसा नंद राग. आणि ह्या कार्यक्रमाचें संयोजन केलां गौतमी हेदे बांबोळकर. वंदन
तेरीसी सुखकर जगता तूच एक हे असशी माता तूच एक हे असशी माता तारी सकला तूच त्राता तारी सकला तूच त्राता वंदन करू जगदंबा चरणी वंदन करू जगदंबा चरणी सदा तेरीसी सुखकर जगता सदा तेरीसी सदा तेरीसी सुखकर जगता सदा तेरीसी सुखकर जगता तूच एक ही असशी माता तूच एक ही असशी माता तारी सकला तूच त्राता तारी सकला तूच त्राता वंदन करू जगदंबा चरणी वंदन करू जगदंबा चरणी सगुण रूपिजे जगती नटले सगुण रूपिजे जगती नटले वंदन करू जगदंबा चरणी वंदन करू जगदंबा चरणी जगदंबा जगदंबा चरणी श्री महालक्ष्मी माता की जय मडकय गावचे आराध्य दैवत श्रीदेवी नवदुर्गा ह्या गांवचो उत्सव मुखेल उत्सव म्हळ्यार शिगमो फाल्गून म्हयन्यांतले निमणे 5 दीस हो उत्सव चलता. एके काळार गांवचे सारस्वत आनी दैवज्ञ ब्राह्मण समाजाचे लोक ही नाटकां सादर करताले. 100 वर्सांची परंपरा आशिल्ली ही नाटकां 2016 वर्सा सावन तात्पुरती स्थगीत जाल्ले आसात. येणारे काळात ती घडये परतून एक फावट व्हडा उंचायेन सुरू जायत न्ही ती जावचीच अशें आमी मागया. हांगा जावपी नाटकाच्यो कुरकुरीत खुसखुशीत कलात्मक आनी विडंबनात्मक अश्यो जायराती काडटाले ही हांगा सांगपासारकी एक खासियत. ऐकुया केदार रागांतली वंदन नट करीत दास नवदुर्गा पदयुगास ही नांदी.
या नंदीच्या संयोजक आसात श्री प्रबोध कामत आणि शकुंतला बळणे.
थोडी वेळा पयलीं हांवें आमच्या रसीक प्रेक्षकांक सांगिल्लें तुमकां जर एखादी नांदी जर आवडली तर ताळयो मारपाक इल्ली बसून वाडची करनाकात. कलाकारांनी 2 ते 2.5 म्हयने ह्यो नांदी बसोवपाक केला. जवळ जवळ 550 कलाकारांचो संच ह्या नांदीक पार्टिसिपेट जाला. आनी सांगपाची गजाल खोशयेची म्हळ्यार ह्या नांदी मदीं 10 आनी 12 वर्सांची भुरग्यां पासून 82 वर्सांची कलाकार ह्या स्टेजीचेर आयल्या. आत्तांच्या नांदेक मडकय गांवची एक व्हेरी सुपर सिनियर सिटीजन 84 वर्सांची बायल ह्या नांदे मदीं आशिल्ली. परतून एकदां तिचे खातीर ताळयो जावं. मोहिनी देवी हे सादोळशे गांवचे आराध्य दैवत. सादारण 150 वर्सां पोरणें देवूळ. खूब वर्सां पयलीं थळावे लोक ह्या देवतेक मनादेवी म्हणटाले. गांवान एक भानुदास मास्तर म्हणून आयलो आनी ताणें पळयलें मनादेवी म्हणटा नांव सारकी न्ही तर तें मोहिनी देवी आनी ताणें त्या लोकांक सादारण पटवून दिलें. मोहिनी देवीच्या नाटकाक 100 वयर वर्सांची परंपरा आसा. भूप रागांतली ही तांची नांदी. वंदन तव पदी माय जननी गे संयोजन केला बाय पद्मा भट हांणी. हॅलो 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 वंदन तव पदी माय जननी गे
मोहिनी माता की जय। आम्ही प्रत्येक ह्यो ज्यो नांदी आज हांगा जाल्यात तातूंतल्या 3 नांदीक आमी एक नाटकाची थीम दिल्ली। ऑब्वियसली पहिली नांदी जी आशिल्ली ती शाकुंतल नाटकांतली आशिल्ली कारणान त्या नाटकांत त्या नांदी मदीं जे कलाकार आशिल्ले तांणी शाकुंतल नाटकाचो बेस केल्लो। बानोडेची जी पळय आमची नांदी जाली तांकां सौभद्र नाटकाची थीम दिल्ली आनी आत्तां जी नांदी जाली मोहिनी देवस्थानाची तांकां संगीत शारदा नाटकाची थीम दिल्ली। हें तुमच्या म्हायती खातीर फक्त सांगता। आयच्या नांदी दर्शन कार्यावळींतली फुडली नांदी आसा ती पणजेच्या श्री महालक्ष्मी मंदिराची। श्री महालक्ष्मी मंदिराचे मुखेल उत्सव म्हळ्यार चैत्र पुनव आनी रथसप्तम। एका काळार हांगा 6-7 नाटकां जातालीं। वेगवेगळ्या समाजाचे लोक त्या समाजाच्या बॅनरा खाला नाटकां करताले। तातूंत रथसप्तमीकर समाज आणि चैत्र पुनवेकर समाज हे 2 मुखेल सारस्वत पंगड तांची 2 नाटकां जातालीं। आतां पणजेच्या श्रीदेवी महालक्ष्मीची भूप आनी देस अशी मिश्र रागांतली नांदी आयकुया। प्रार्थना महालक्ष्मी माते आणि ह्या नांदीची संयोजक आसा सौ अक्षया डेंपो। हल चेक हल चेक हल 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 प्रार्थना महालक्ष्मी माते प्रार्थना महालक्ष्मी माते प्रार्थना महालक्ष्मी माते रसरंगासी सदा त्राते रसरंगासी सदा त्राते प्रार्थना महालक्ष्मी माते प्रार्थना महालक्ष्मी माते तव कृपे मंगल घडो तव कृपे मंगल घडो संत सेवा नित्य लाभो संत सेवा नित्य लाभो सदय नमितो आदि माते सदय नमितो आदि माते प्रार्थना महालक्ष्मी माते प्रार्थना महालक्ष्मी माते रसरंगासी सदा रसरंगासी सदा गाते प्रार्थना महालक्ष्मी माते प्रार्थना महालक्ष्मी माते तव कृपे मंगल घडो तव कृपे मंगल घडो
कृपे मंगल घडो तव कृपे मंगल घडो तव कृपे मंगल घडो तव कृपे मंगल घडो मंगल घडो मंगल घडो तव कृपे मंगल घडो संत सेवा नित्य लाभो संत सेवा नित्य लाभो सदय नमितो आदि माते सदय नमितो आदि माते प्रार्थना महालक्ष्मी माते प्रार्थना महालक्ष्मी माते रसरंगासी सदा राते रसरंगासी सदा राते प्रार्थना महालक्ष्मी माते प्रार्थना महालक्ष्मी माते तव कृपे मंगल घडो तव कृपे मंगल घडो तव कृपे मंगल घडो तव कृपे मंगल घडो आ
कुशावती न्हंयचे सैमाच्या वेंगेंतलो रिवण गांव. पयलींच्या तेंपाक ह्या गांवाक ऋषिवन म्हणटाले. कालांतरान ताचें नांव रिवण जालें. रिवण गांवचें आराध्य दैवत म्हळ्यार श्री विमलेश्वर. सभोवती रानगा मध्ये देवूळ तेथे बैसला विमलेश्वर रावजी, विमलेश्वर रावजी ह्या उतरांनी गांवचो मेळ देवाक होरायता. थंयच्यात लागींच आमचो आमच्या मठाची शाखा रिवणां आसा. कालो, शिगमो, पिंडिका आनी नवरात्र हे गांवचे मुखेल उत्सव. तातूंत शिगमो आनी पिंडिका उत्सवांत थळावे कलाकार आपली नाटकां सादर करतात. 100 वर्सां परस वयर परंपरा लाभिल्ल्या ह्या नाटकाची सुरवात श्री विमलेश्वरा प्रभुवरा ह्या भूप आनी हंसध्वनी अशा मिश्र रागांतल्या बोलांनी सुरू जाता. तर ऐकूया ही नांदी. ह्या नांदीचे संयोजक आसात श्री दिगंबर प्रभुदेसाई.
सुयशा कमला सुयशा कमला सुयशा कमला सुयशा कमला सुयशा कमला सतत विनवितो प्रेमे तुझला सतत विनवितो प्रेमे तुझला आमायश दे तुझी नटवरा आमायश दे तुझी नटवरा श्री विमलेश्वरा प्रभुवरा श्री विमलेश्वरा प्रभुवरा नमन हे तव पदी शिवहरा नमन हे तव पदी शिवहरा श्री विमलेश्वरा प्रभुवरा श्री विमलेश्वरा प्रभुवरा प्रियामा सुयशा कमला आमा सुयशा कमला सतत विनवितो प्रेमे तुझला सतत विनवितो प्रेमे तुझला आमायश दे तुझी नटवरा आमायश दे तुझी नटवरा श्री विमलेश्वरा प्रभुवरा श्री विमलेश्वरा प्रभुवरा श्री विमलेश्वरा प्रभुवरा श्री विमलेश्वर महाराज की जय नांदी दर्शन ह्या कार्यावळीचो जे उगमस्थान आसा ते आमचे परमपूज्य विद्याधीश स्वामी महाराज तांकां दिसलें की नांदी दर्शन हो कार्यक्रम समस्त मठानुया पर्यंत पावचो कर्नाटक वाठारांत रावचे आमचे समाज बांधवांक अशे प्रकारचे नांदी दर्शन पळोवपाक मेळना कारण थंय संगीत नाटकां खूब कमी प्रमाणात जातात किंवा जायनात आनी केन्ना तरी 10 ऑक्टोबराक स्वामी महाराजांक मेळपाक एक नांदीची झलक दाखोवपाक आमी 10 ऑक्टोबराक स्वामी महाराजा कडेन गेले दिल्ली आशिल्ले ते चातुर्मासांतल्यान परतताले तेदूस ताणें आमकां सांगलें की आमी तांकां जेन्ना सांगलें तेन्ना आमचे कडेन जवळ जवळ 9 नांदी आशिल्ल्यो 9 काय 10 स्वामी महाराजांनी म्हळें की मडकयची नांदी ह्या कार्यक्रमाक आसूंकच जाय माड्डोची नांदी ह्या कार्यक्रमाक आसूंकच जाय देवकी कृष्णाची नांदी ह्या कार्यक्रमाक आसूंकच जाय आनी आमचे मुखार व्हडलो प्रस्न उबो रावलो
ह्या जाग्यावेल्यो नांदी, ह्या जाग्यावेली नाटकांच बंद जाल्यात, नांदी सोदच्यो पडटात जाल्यार हें कशें जातलें. पूण स्वामी महाराजांचो शब्द आनी तो आमी कसोच सकयल दवरूंक शकनात. आनी म्हणून आमी तितल्याच नेटान त्या प्रयत्नाक लागले आनी त्या प्रयत्नाचें फळ म्हणून आमी ही एक तातूंतली पयली नांदी तुमच्या मुखार येता ती माशेल गांवची. माशेल हो गोंयचो सगळ्यांत चडांत चड देवस्थानां आशिल्लो गांव. गांवांत 4.5 पावलाक देवळां. श्री मल्लीनाथ पिसुरवळू, शाणोरवळू, शांतादुर्गा चिमलकांत, शांतादुर्गा हळदणकांत, श्री गणपती आनी अशीं जायतीं दैवतां. देवकी कृष्णाचें देवूळ हें तातूंतलेंच एक. गोंयांत ह्या दैवताचें फक्त एकच देवूळ आसा. पुराय भारतांत पावला पावलाक आमकां राधाकृष्ण वा श्री कृष्णाचीं देवळां मेळटात. मागीर तें मथुरा वृंदावन आसूं वा कर्नाटकांतलो उडपी गांव आसूं, पूण देवकी कृष्णाचें देवूळ घडये अपवादानच मेळटलें. देवकी कृष्णाचो मुखेल उत्सव म्हळ्यार मालिनी पौर्णिमा, जाका आमी मान्नी पुणव म्हणटात कोंकणीन. ह्या उत्सवांत पयलीं काळाक खूब नाटकां जातालीं. सद्याक ती स्थगीत आसात. पूण ह्या नांदी दर्शन कार्यावळी उपरांत हांगा आयिल्ल्या संचान ही नाटकां परतून सुरू करपाची इत्सा प्रगटायल्या. श्री रामदेव वीर विठ्ठल तांचो संकल्प पुराय करूं दी अशें मागता. श्री शिरीष लवंदे हांणी मल्हार रागांत रचिल्ली ही खाशेली नांदी आनी त्या नांदीचे बोल आसात. वंदन करता देवकी कृष्णा. नांदी कोंकणीत आसा, पूर्णपणान कोंकणीत आसा आनी ताजो संयोजकय शिरीष लवंदेच आसा. नमन तुकाशी देवकी कृष्णा देवा रवळनाथा. नमन तुकाशी देवकी कृष्णा देवा रवळनाथा. शुभ कार्याच्या शुभ आरंभी, शुभ कार्याच्या शुभ आरंभी, शुभ यश तेरे माता. शुभ यश तेरे माता. नमन तुकाशी देवकी कृष्णा देवा रवळनाथा. नमन तुकाशी देवकी कृष्णा देवा रवळनाथा. माय देवकी कृष्ण सदोदित. माय देवकी कृष्ण सदोदित. फुल्यात आमच्या पावता. फुल्यात आमच्या पावता. संकटात तू देव रवळनाथ. संकटात तू देव रवळनाथ. फाटल्यान उबो रावता. फाटल्यान उबो रावता. देवदयेचे पावन आमी. देवदयेचे पावन आमी. देवदयेचे पावन आमी. देवदयेचे पावन आमी.
देवदयेचे पावन आम्ही, देवदयेचे पावन आम्ही, तुझीच कीर्ती गायता, तुझीच कीर्ती गायता. नमन तुका श्री देवकी कृष्ण देवा प्रभयनाथा. नमन तुका श्री देवकी कृष्ण देवा प्रभयनाथा. भक्त तुझे हे आम्ही सगळे, भक्त तुझे हे आम्ही सगळे, सेविक एकटाय आयल्या, सेविक एकटाय आयल्या. दर्शन तुझिया तेज रूपाचे, दर्शन तुझिया तेज रूपाचे, घेऊन धाडोस साऱ्या, घेऊन धाडोस साऱ्या. अशीच घडची अखंड सेवा, अशीच घडची अखंड सेवा. अखंड सेवा, अशीच घडची अखंड सेवा. अशीच घडची अखंड सेवा, अशीच घडची अखंड सेवा. हेच मागणे आता, हेच मागणे आता. नमन तुका श्री देवकी कृष्ण देवा प्रभयनाथा. नमन तुका श्री देवकी कृष्ण देवा प्रभयनाथा. शुभ कार्याच्या शुभ आरंभी, शुभ कार्याच्या शुभ आरंभी, शुभ यश देणे माता, शुभ यश देणे माता, शुभ यश देणे माता. देवकी कृष्ण माशेलाच्या या पंगडा खातीर एक खाशेल्यो ताळयो तुमचे कडच्यान अपेक्षा आसा आणि हाजें कारण म्हळ्यार कोंकणींतल्यान बरयिल्ली ही नांदी आसा. रसीक प्रेक्षकांनो, हो सगळो कार्यक्रम जो आसा म्हणणाऱ्या लोकांक जर साथ बरी जर मेळ्ळी ना,
वाद्यवृंद जर बरो मेळना जाल्यार ती उंचाय जी गाठची पडटा नांदीन ती उंचाय मेळूंक शकना. आयच्या आमच्या कार्यक्रमाक अशी खूब हाय लेवलाची साथ आमकां मेळ्ळ्या. आमच्या हार्मोनियमाचे आसात श्री गोपाळ प्रभू. गोपाळ प्रभू हे अनिल पेगांवकार, प्रसाद गावस, पंडित सुधीर नाईक हांच्या हाताखाला तांणी संगीताचे हार्मोनियमचे शिक्षण घेतलां. ते MA इन हार्मोनियम आसात आनी आकाशवाणीचे ते बी हायग्रेड कलाकार आसात. तांणी साथ केल्या ती खूब व्हडल्या व्हडल्या कलाकारांची बरोबर गायकाची बरोबर केल्या. कलापिती कोमकली, उपेंद्र भट, निशाद बाकरे नांव खूब व्हडलें आसात. नांवाची एक वळेरीच व्हडली आसा आनी ती नांव जर घेवपाक जर गेलो जाल्यार 5-10 मिनटां फक्त त्या नांवाकच वतली. सो गोपाळ प्रभू परत एकदा तांचे खातीर ताळयो जावं दी. तबल्याची साथ आमकां दिवपी आसात ते दत्तराज शेटये. दत्तराज शेटये आणि कृष्णा वेळीकर, पांडुरंग गावस, प्रकाश नायक आणि तुळशीदास नावेलकर ह्या तबलापटू कडेन ताणें शिक्षण घेतलां. आनी महेश काळे, राहुल देशपांडे, आशाताई खाडीलकर ह्या सारक्या दिग्गज गायकांक आनी गायिकेचे बरोबर गायकांक ताणें साथ दिल्या. महाराष्ट्र नाट्य स्पर्धेत सेगीत 3 वेळा तांणी उत्कृश्ट तबलावादक म्हणून तांकां बक्षीस मेळ्ळां. तांचे खातीरय एक ताळयो जावच्यो. केदार धामस्कर. केदार धामस्कर हांचे शिक्षक एक म्हणजे तांचे बापूय महेश धामस्कर, विलास पारकर आणि पंडित भवानी शंकर सध्या ते साऊंड रिकॉर्डिस्ट म्हणून आर्ट एंड कल्चरांत काम करतात. आणि निमणी सुवातेर यतीन तळावलीकर. यतीन तळावलीकर हांची जेन्ना म्हजे कडेन बायोडेटा सोदलो हांवें ताजे कडेन मागलो आनी हांव जेन्ना गुगलाचेर वचून तो सोदपाक लागलो तो बायोडेटा सादारण 2.5 पानांचो जालो आनी म्हाका प्रश्न पडलो अरे हांव हातूंतले कितले सांगतलो म्हणून हांवें सामकें लिमिटेड सांगता. युवा सृजन पुरस्कार हो गोंय सरकारचो एक उच्च श्रेणीचो पुरस्कार तांकां मेळिल्लो आसा. हांवें फक्त तुमकां जर सांगलें जायत जाल्यार सुरेश वाडकर, श्रीधर फडके हांचे सारक्या दिग्गज गायकांक पासून ते महेश काळे ज्यांचे गायन आतां जावपाचें आसा ह्या सगळ्यांक तांणी साथ दिल्या. यतीन तळावलीकर बाबा खातीरय बी तुमच्यो ताळयो जावच्यो. साश्टींतल्या असोळणे गांवचें आराध्य दैवत म्हळ्यार फातर्पेचें श्री वेताळ देवस्थान. हांगा कालो उत्सव जाता. शिमग्याचो उत्सव असोळणे गांवांत जाता. पै काणे, पै आंगले, केणी, कामत तिमले, कामत अशे वेगवेगळे परिवार माजन ह्या देवस्थानाचे वांगडी फाटलीं 6 वर्सां श्रीमद विद्याधिराज तीर्थ पुरस्कार प्रदान सुवाळ्या उपरांत रातचें जावपी नाटक सादर करीत आयल्यात. हालीं वर्सांनी ती नाटकां जायनात. ही तांची श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जिवोत्तम मठा कडली व्हड लागणूक जावन आसा. आतां ते सादर करतले माहरू बिहार रागांतली नांदी जय तू जयश्री वेताळ. संयोजक श्री सुदीन पै काणे. सुकृती फल सृजनाफल सुकृती
भल देशोन्नति राष्ट्र प्रबल देशोन्नति राष्ट्र प्रबल दे बुद्धि को कृषि बल दे बुद्धि को कृषि बल जय तु श्री वेताळ जय तु श्री वेताळ जय तु श्री वेताळ नमो भावे वन पद्मासी नमो भावे वन पद्मासी विनविति निशिनि कविकृत विनविति निशिनि कविकृत जय तु श्री वेताळ जय तु जय तु जय तु जय तु जय तु श्री वेताळ श्री वेताळ वंदना करितो तव प्रार्थना श्री वेताळ वंदना करितो तव प्रार्थना हे तू दिगंबरा दोषवीसी शंकरा हे तू दिगंबरा दोषवीसी शंकरा विघ्न सारे वारुणी देई रंग रंगुनी विघ्न सारे वारुणी देई रंग रंगुनी दिगंबरा तू येऊनी दोषवीसी शंकरा दिगंबरा तू येऊनी दोषवीसी शंकरा श्री वेताळ वंदना करितो तव प्रार्थना हे तू दिगंबरा दोषवीसी शंकरा विघ्न सारे वारुणी देई रंग रंगुनी दिगंबरा तू येऊनी दोषवीसी शंकरा दिगंबरा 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 श्री वेताळ महाराज की जय काणकोणच्यान पोळे वतना 5 किलोमीटर अंतराचेर तळपण न्हंयचे देगेर सैमान नटिल्लो मोखर्ड गांव आसा. पुर्तुगेजांच्या बाटाबाटीच्या काळांत धर्म आनी संस्कृतीच्या राखणे खातीर कांय सारस्वत कुटुंबां मोखर्ड गांवांत वचून स्थायीक जालीं. तांणी देवाची सेवा करची म्हणून गांवांत एक पिंपळाची पेड बांदलें. ल्हवू ल्हवू थंय भजन सुरू जालें आनी 1945 वर्सा कांय महाजन तरणाटे थंय एकठांय आयले आनी तांणी पयलें नाटक सादर केलें. तेन्नाच्यान आयज मेरेन ही नाटकां सुरू आसात. तांच्या नांदीचे बोल आसात. श्री अश्वथ नारायण देवा नमन हे तव पदी सद्भावा. ही नांदी गोंयचे नामनेचे भजन सम्राट श्री मनोहर बुवा शिरगांवकर हांणी रचल्या आनी हंसध्वनी रागांत ती सादर जाता. ह्या नांदीचे संयोजक आसात श्री शिरीश पै.
अश्वत्थनारायण देवा श्री अश्वत्थनारायण देवा नमन हे तव पदी सद्भावा नमन हे तव पदी सद्भावा श्री अश्वत्थनारायण देवा श्री अश्वत्थनारायण देवा नाटरंगी नटवी सकला नाटरंगी नटवी सकला सतत सुखावी निरसुनी भयाला सतत सुखावी निरसुनी भयाला भीत विनवणी दया पदाला भीत विनवणी दया पदाला श्री अश्वत्थनारायण देवा श्री अश्वत्थनारायण देवा अश्वत्थनारायण देवा श्री अश्वत्थनारायण देवा नमन हे तव पदी सद्भावा नमन हे तव पदी सद्भावा श्री अश्वत्थनारायण देवा श्री अश्वत्थनारायण देवा नाटरंगी नटवी सकला नाटरंगी नटवी सकला
सद्भावा नमन है तव पदी सद्भावा श्री अश्वत्थ नारायण देवा श्री अश्वत्थ नारायण देवा नाटरंगी नटवी सकला नाटरंगी नटवी सकला रंगी नटवी सकला सतत सुखावी निरसुनी भयाला सतत सुखावी निरसुनी भयाला प्रीत विनवणी तया पदाला प्रीत विनवणी तया पदाला श्री अश्वत्थ नारायण देवा श्री अश्वत्थ नारायण देवा श्री अश्वत्थ नारायण देवा श्री रामदेव वीर विठ्ठल महाराज की जय श्री अश्वत्थ नारायण महाराज की जय श्री गोकर्ण पर्तगाळी मठाधीश श्री विद्याधीश तीर्थ स्वामी महाराज की जय श्री रामनाथ संस्थान हे गोंयचें एक मुखेल देवस्थान. धार्मीक कार्यावळी बरोबरच सामाजीक आणि लोकोपयोगी कामां करपी अशी देवस्थानाची वळख आसा. हांगाची नाटकां 100 वयर वर्सांची परंपरा आसा. श्री रामनाथ देवस्थान हे घडये गोंयचें एकमेव देवस्थान आसत जाचें आपलें एक स्वतंत्र अशें श्री रामनाथ महाजन नाट्य मंडळ आसा. ह्या नाट्य मंडळाक ताची स्वतंत्र कमिटी आसता आनी ह्या नाट्य मंडळाक अंदू 81 वर्सां पुराय जातात. महाशिवरात्रेचो उत्सव हो हांगाचो एक मुखेल उत्सव. ह्या उत्सवांत दर वर्सा 4 ते 5 नाटकां सादर जातात आनी तातूंतले एक नाटक कंपल्सरिली संगीत नाटक आसता. उत्सवाची सुरवात मंगलाचरणान जाता आनी धुळपेटीन सोंपता. 2 दीस सांजवेळा ल्हान भुरग्यांच्या ललीत कार्यक्रम जातात. तातूंतल्यान नवे कलाकार निर्माण जातात. भूप रागांतली ह्या नाटकाची नांदी ही अतिशय सुंदर
आणि श्रवणी असा नांदीचे बोल असतात. जय तू जय श्री रामनाथा. आणि या नांदीचे संयोजक असतात श्री जितेंद्र बोरकर. हॅलो हॅलो कल्पतरुषि भुवनाथ
सोजंगा संधी खेळवी सोजंगा नमन त्या श्रीरामनाथा नमन त्या श्रीरामनाथा जय तु जय श्रीरामनाथा जय तु जय श्रीरामनाथा कल्पतरुची भुवनाथा कल्पतरुची भुवनाथा जय तु जय श्रीरामनाथा जय तु जय श्रीरामनाथा जय तु जय श्री जय तु जय श्री जय तु जय श्री श्री रंगनाथ महाराज की जय श्री महालक्ष्मी मंदिर ट्रस्ट कुंकळी ही फाटली 111 वर्सां नाटकां सादर करीत आयल्यात. नाटकां लक्ष्मी पुजनाच्या दिसाच्यान सुरू जातात आणि 5 दीस सेगीत चलतात. पयलींचे काळार खंय थंय 7 नाटकां जाताली. हातूंत फक्त थळावे सरस्वतीच काम करतात. ही नाटकां पळोवपाक शेजारच्या वाठारांतले लोक मोठ्या संख्येन हाजीर असतात. तांच्या नांदीचे बोल आसात. नमन आहे लक्ष्मी पदा आणि राग आसा कलावती. या नांदीचे संयोजक आसात सुमुख केणी.
लक्ष्मीपदा नमन आहे लक्ष्मीपदा श्री पांडुरंग श्री शारदा श्री पांडुरंग श्री शारदा चिरानंद सखी सुख कंदा चिरानंद सखी सुख कंदा रामदेवी पद नमुनी सदा रामदेवी पद नमुनी सदा नमन आहे लक्ष्मीपदा नमन आहे लक्ष्मीपदा अज्ञानामिती तुझी बालके अज्ञानामिती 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 तुझी बालके सदा दयाना या सुमती सदा दयाना या सुमती नाट्यरंगे रंगवी सदा नाट्यरंगे रंगवी सदा तव गुण गाया बल देई आम्हा तव गुण गाया बल देई आम्हा जय जयकारा भरो सदा जय जयकारा भरो सदा नमन आहे लक्ष्मीपदा नमन आहे लक्ष्मीपदा अज्ञानामिती तुझी बालके अज्ञानामिती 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 तुझी बालके अज्ञानामिती अज्ञानामिती
अज्ञानामिति तुझी बालके अज्ञानामिति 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 तुझे बालके सदा दया सुमती सदा दया सुमती नाट्यरंगे रंगवी सदा नाट्यरंगे रंगवी सदा तव गुण गाया बल देया तव गुण गाया बल देया जय जयकारा बलो सदा जय जयकारा बलो सदा नमन आहे लक्ष्मी पदा नमन आहे लक्ष्मी पदा श्री पांडुरंग श्री शारदा श्री पांडुरंग श्री शारदा चिरानंद सखी सुखगंधा चिरानंद सखी सुखगंधा ब्रह्मदेवी पद नमुनि सदा ब्रह्मदेवी पद नमुनि सदा नमन आहे लक्ष्मी पदा नमन आहे लक्ष्मी पदा नमन आहे नमन आहे नमन आहे लक्ष्मी पदा श्री लक्ष्मी माता की जय श्री दामोदर संस्थान जांबावली हे पुराय गोंयचें एक जागृत देवस्थान. बाटाबाटीच्या काळार मठक्रम म्हणजे आतांच्या मडगांवच्यान श्री देव दामोदर जांबावले हाडलो. नवरात्र, आश्विन पुनव, कार्तिक पुनव, शिगमो आनी पिंडिका हे हांगाचे मुखेल उत्सव. हातूंतल्या कार्तिक पुनव, शिगमो आनी पिंडिका ह्या उत्सवांत नाटकां सादर करतात. पिंडिकेची नाटकां सारस्वत महाजन सादर करतात. शिगम्याची नाटकां मठग्रामस्थ सादर करतात. गांवच्या स्थानीक कलाकार कार्तिक पुनवेची नाटकां व्हडा दबाज्यान करतात. हांगाच्या नांदीची एक खासियत म्हळ्यार ती कोंकणी आनी मराठींतल्यान सादर जाता. आयज सादर जातली ती मिश्र रागांतली केदार आनी तिलक कामोद ह्या मिश्र रागांतली नांदी ही पिंडिकेची नांदी. मठग्रामस्थांची नांदी आनी वेगळी आसा. हातूंतली कोंकणी नांदी ही पुंडलीक नारायण दांडे हांणी बरयिल्ली आसा. श्री दामोदर संस्थानाकूय 100 वयर नाटकाची परंपरा लाभिल्ली आसा. तर आतां आयकुया रामनाथ दामोदर लक्ष्मी नारायण पद नमुनी रंग मंदिरात ह्या नांदीचे संयोजक आसात मंजुनाथ दुकळे आणि अभय अग्नी.
मक्कवरसाद नारायणी की जय।
श्री संस्थान कामाक्षी हे गोंयचें आनीक एक जागृत देवस्थान. दर उमाशेक हजारांनी भावार्थी लोक ह्या देवळाक भेट दितात. महाशिवरात्री विवाह करुणी मदन जाळीला विवाह करुणी मदन जाळीला अंकित झाला कृष्ण काल विस्मयकारा नमन नटवरा विस्मयकारा नमन नटवरा विस्मयकारा. विद्याधीश तीर्थ स्वामी महाराज की जय. सगळ्याक देव बरें करूं म्हणपाक हांव हांगा सांजचो 5:30 सवक्रम आमच्या बाल कलाकारांक उमेद वाडोवपाची तुमी तो कार्यक्रम पळोवन देव बरें करूं.
ते आमचे आयुश्यांक हे आमकां पळोवपाक मेळ्ळें आनीक जायते देवळांक हातूंत सहभागी करपाक मेळ्ळो. स्वामी महाराजान आमकां जेन्ना हे प्रोग्रामाची संकल्पना दिली तेन्ना सारस्वत टेंपल गोंयची जी आसात तांची 2 प्रोग्राम आमचेर जबाबदारी घाली. एक म्हणटा ती नांदी दर्शन आनी दुसरें म्हणटा युवा गायिका गीत रामायण. नांदी दर्शन म्हणटा गोंयची एक परंपरा. जेन्ना खंयच्याय देवस्थानाक उत्सव आसता तेन्ना त्या उत्सवाक नाटकां जातात, सांस्कृतीक कार्यक्रम जाता. तेन्ना प्रत्येक देवस्थानाची एक युनीक नांदी आसता. म्हणजे नांदी म्हणूनच आमी तो प्रोग्रामाक स्टार्ट करता. तेन्ना अशी गोंयची कितलीं सारस्वताची देवळां आसात त्या सगळे देवळांची स्वामी महाराजा संकल्पनेन आमी ही नांदी स्टार्ट केली. आनीक स्वामी महाराजान आमकां सांगलें की तुमी एक नांदीचो जवळ जवळ 2.5 वरांचो प्रोग्राम हांगा आयोजीत करात. हें आमकां जवळ जवळ जुलय म्हयन्याक स्वामी महाराजान सांगलें. आनीक त्या प्रमाणे आमी मिटींग घेवन सगळे देवस्थानांची कमिटीक एकठांय हाडून आमी हे प्रोग्रामाची सुरवात केली. आज हांगा 15 देवस्थानांची नांद्यो सादर जातल्यो आनीक तातूंत सगळीं देवस्थानां आपली महाजनांक घेवन हे नांद्यो हांगा म्हणटल्यो. आनीक हे नांदेक देवस्थानान प्रत्येक देवस्थानान खर्चान ही नांदीची हांगा प्रदर्शन जातलें. आनीक स्वामी महाराजा मुखार आनी वीर विठ्ठल आनी रामाच्या उपस्थितीक हांगा ही नांदी आज जातली. धन्यवाद. मंगलम सर्वांके नमस्कारू. ಗೋಕರ್ಣ ಪರ್ತಗಾಳಿ ಜೀವೋತ್ತಮ ಮಠ ಅಂತೂ ಚಲ್ मंगलम सर्वांक नमस्कारू. ಶ್ರೀ ಸಂಸ್ಥಾನ ಗೋಕರ್ಣ ಪರ್ತಗಾಳಿ ಜೀವೋತ್ತಮ ಮಠ ಅಂತೂ चलतश्या सार्ध पंचतमानोत्सवाक दामोदर देवस्थान दुखून मंजुनाथ मामी येऊन पावलींती. नमस्कारू. आज ही कसन एक नांदी दर्शन असं ताजी बदल आमगेल वीक्षकांक 1-2 उत्तर आमगेल अभिप्राय. पयलीं हांव डेव्हलपमेंटाचेर आनी जे पळय नवें कितें हांगा दिसता ताजेर उलयतां. जे आमी पळयतात ते आमी इट इज बियॉन्ड आवर इमॅजिनेशन. वॉट इज डन बाय स्वामीजी एंड हीज विजन इज बियॉन्ड. Swamiji is Swamiji, yes, and the vision of our Swamiji is beyond imagination. Okay, so it is great. I have no words to express what I feel here, coming here, looking at the Ram statue, the highest in Asia. Then the development. We used to come here as kids, and we have grown coming here. The development what we see overnight is. It is na bhuto na bhavishyo. I don't think any I'm not underestimating any other mutts or any other Swamijis, but this is unimaginable. And advantage with our Swamiji is young and dynamic, and so we expect much more development happening in the coming years. Not that I'm saying that this is less. This is like amazing. This place is like we can proudly say that we belong to Partagal Mutt. Okay, it is amazing. That's it. What more to say? Like each and every detailing has been taken care of. Now, even a critic coming here will not have anything to write about what is wrong. Everything is correct. There is nothing called wrong here. Swamiji has written off the word wrong in what has been done. Like imagining something and putting it in actual. Is there is a perfection in this. Like it is like we also imagine so many things, but when putting it in practical, it doesn't happen. Seriously, I'm not boasting. I'm not trying to praise Swamiji, but this is a sincere feeling that every detailing has been taken care of. Like toilet, you think of the toilet is towards your canteen, whatever the finish and medical facility, everything. Like there is nothing which is left undone. So it is like only God and Swamiji together can get it. About Nandi now, there are 15 temples singing their traditional Nandis here, and 2 Nandis have been set by the organizers. We were just checking the mic and the stage. It is perfect. Like everything here is perfect, no complaint. Now only thing we have to go and perform, and it is our privilege and it is our
what you call it, it was destined in our destiny to be here on this day and sing on that stage our Nandi. Like we used to sing our Nandi on a smaller stage for the Natak. You know how it is traditional. Here we are like in Bollywood doing it. Okay. And thanks to Swamiji, and I hope the things go on like whatever Swamiji has in his mind. We cannot imagine it. All things will come through, and Swamiji is God, and all the gods who are placed in this Pavan Bhumi of Goa will support Swamiji, and we all Mahajans of all the temples are with Swamiji, and we will be there as available as and when. And this is a great moment for us, for GSBs. This is something out of this world. Forget GSBs, people non GSBs, non-Hindus, Catholics, Muslims, everybody is praising the Mutt today. Like we being in Goa and we being in market, we've been hearing from, we feel proud every minute, like people talk, people appreciate. This will be a Mutt come a tourist attraction in the long run. Swamiji has got plans to develop this, like everything will fall in place. This is what we see, just I think so 70-80%, the more 20%, and it will happen, and Swamiji will make it happen. Jai Ram and Jai Damodar. धन्यवाद. Thank you. सर्वांके नमस्कारू. श्री लक्ष्मी मंदिर सावरकट्टा कुक्काळे दुकून आईला एक महाजनाक नमस्कार करताची. आज ही तुम्ही अंगा कसा एक वैभव पळयला, एक कार्यक्रमाच्या पूरा काही तयारी जाल्ला सर, कशी तुमक दिसता, एक तुमगेले एक अनुभव कोणी ते स्वाम्याला इधर गर्दी करता कोण नांदी दर्शनात सार्ध पंचशताब्दी महोत्सव असा श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जीवोत्सव मठाचो, आणि आमचे जे परमपूज्य श्रीमद विद्याधीश तीर्थ स्वामी महाराज आसा हाणे आमच्या सगळ्या सारस्वत समाजाक एक वैभव प्राप्त करून दिल्ले आसा, आणि वैभव हे आमकां ह्या संपूर्ण महोत्सवाच्या रूपान दिश्टी पडटा. कारण इतलो आमचो समाज एका बरोबर केन्नाच एकठांय आयलो ना, हो आता ह्या 550 वर्साच्या महोत्सवाक लागून आमकां दिश्टी पडून येता, आणि हाचो भयंकर उमेद जाता. कारण हे फक्त आमच्या समाजाकच न्ही, तर आमकां हे गोंयभर जर पळयलें जाल्यार अशें हे आमचे आता दक्षिण अयोध्या म्हणून हाचो सन्मान मेळ्ळा आमकां. हे आमचे आणि ह्या येदे व्हडल्या उत्सवाक आमचे सारख्या लक्ष्मी मंदिर ट्रस्टाक समावून घेऊन आमकां ह्या नांदी सगळ्यांचे विनंती मातशे फाटल्यान सरात ह्या स्वयंमुखार सगळ्यांनी गर्दी केली सामाजिक मातशे फाटल्यान सरात आणि लायनीन बोलकार सर एक ग्रुप ओव्हरऑल प्लीज प्रत्येक विशयाचो विकास जाल्लो आसा. आणि आमकां एक आता लोक अशे आमी पयलीं आमी समजुया आमकां खूप अशे स्वाम्याची मुखार गर्दी केल्या बाकीच्या समाजा भितर सगळ्या फाटल्यान सगळ्यांक फलमंत्र अशेच मेळटल्यो. भयंकर मोठे वैभव प्राप्त जाल्ले आसा अशें म्हाका दिसता. धन्यवाद. मातशे फाटल्यान सरा फाटल्यान प्लीज. पयलीं सगळ्या फाटल्यान घेयात मागीर फलमंत्र अशें येता. सगळ्यान फाटल्यान घेतली फलमंत्र अशें कोणाकूच दिवच ना. चलात प्लीज. सर्वांके नमस्कारू. गोकर्ण पर्तगाळी गोवाच्या देवस्थाना दुकुनु गण्याति गण्य मेंबर्स प्रायला सती आमी तांगेले कार्यक्रम बद्दल तशीच मठा बद्दल एक दोन नमस्कार. नमस्कार. सगळे ग्रुपाक विनंती, सगळे सगळे ग्रुप तसेच आमचे बरोबर आहात उल्हास पैखोत मोहिनी देवालय सांगेल ते आयकपाक जाय. स्वामी महाराजांनी सांगताना स्वामी महाराजांच्या मुखार आम्ही गर्दी करप न्ही, आमकां कळपाक जाय प्रत्येकाक. रामनाथ प्रभुदेसाई ज्या शिस्तीन आमी नांदी केल्यात ती पाळया प्लीज. वैभव शेणवी सगळे फाटल्यान सरात एक एक ग्रुपाक आपयतात मुखार. आमकां आज एक आनंदाचो एक एक ग्रुपाक आपयतात. त्याच खातीर आमच्या सारस्वत देवळांत ज्यो नांदी जातात त्यो नांदी म्हणजे प्लीज, आणि ती संस्कृती टिकून दवरपाची जबाबदारी आयची युवा पिढीचेर आसा. खरें म्हळ्यार आज जर पळयत गोंयांत जाल्यार युवा पिढी नाटका पासून खंय तरी पयस गेल्या, संगीत नाटका पासून. ती ह्या निमित्यान आज एकठांय आयली. फक्त परमपूज्य स्वामी महाराजांनी एक इच्छित दाखयली आणि एक आदेश दिलो की गोंयच्या देवळांतल्यो सगळ्यो नांद्यांक प्रेझेंट जावच्यो, आणि तो आज्ञे मानून आम्ही फुडें सरले सगळे. त्या करतना आमकां आज उमेद दिसता की पावरफुल आशिल्लो तो आदेश की नांदी आमगेल्यो खंय तरी शेणात चलिल्ल्यो.
कारण जे नाटकच आणि काही कडेन आता देवालयात जो नाटक ती जायना हो group चलता, नाटकाचे तो कसं जालां, महालक्ष्मी नाटकाचे पणजी, प्रोफेशनल ताणीच जाल्यात मुखार जे पळय महाजन लोक बाकीचे नाटक फाटल्यान करताले तो आता खंय तरी कमी जायत गेला आणि भायल्यान एक आणि आर्टिस्ट आता हाडप आनी आदी नाटक नमितो करप आणि तातूंतल्यान मूळ पंचकुंडाचे उद्देश आशिल्ले. आशिल्लो तो खंय तरी कुशी पडला आता पंचकुंडाक एक आशिल्ले मेन ते जाली कितें सगळे नांदीची मुखार नांदी येता नाटकाची थंय सुरवात फुडें. आणि ती सुरवातच बरी जाल्या आणि परमपूज्य स्वामी महाराजांच्या आशिर्वादान गोंयांत तरी एक 4-5 कडेन नांदी सामक्यो please. नाच पयलीं म्हणटाले कोणाक आतां खबरूच नाशिल्ल्यो आदी नमितो, की नांदी आसात काय ना आदी मागीर. पण स्वामी महाराजांनी मुद्दम लायनीन चला, आदेश लायनीन. दिलो की ह्या त्या अमुक वटेन, अमुक त्या देवळांच्यो 4 देवळांच्यो नांदी कित्याक नात त्यो सोदून पंचकुंडाचो काडात आणि group बसयात leader. आणि आमच्या सगळ्या महाजनांनी म्हणजे कलाकारांनी प्रयत्न करून त्यो नांदी जमयल्यो खंय आसा त्यो आणि ह्या निमित्यान ह्या नांदी दर्शनाच्या निमित्यान त्यो नांदी रिवायव जाल्यो जिती जाल्यो म्हणजे एक तरेन आमची संस्कृती खंय तरी शेणटाली ती चामुंडेश्वरीन संस्कृती घेतले. मार्गार हाडपाची जिती करपाचें काम खूब चामुंडेश्वरी मोलाचें मुखार काम स्वामी महाराजांनी केलें चामुंडेश्वरी हे या मुखार यो. नांदीची कलेमळा फलश्रुती म्हणपाक जाय सगळ्यात महत्वाचे त्याचबरोबर होय, दुसरी गोष्ट म्हणजे चामुंडेश्वरीच्या सगळ्या युवा मुखार पिढीक please, आज नांदी मातशें पळयल्या फाटल्यान please. 3 पिढयांचे लोक एकठांय परत तुम्ही गर्दी म्हणजे करतात. आजो भुरगो आणि नातू या तिन्ही एका नांदीक आज म्हणतात हे क्वचित दिश्टी पडटलें होय, आणि आमी त्या आता म्हणटना हे group कित्याक लागून वर घडलें एकेच सरकाराच्या तर ह्या चामुंडेश्वरी नांदी सुरवात दर्शन करतात. कार्यक्रम जो स्वामी महाराजांच्या तकलेंतल्यान आयलो चामुंडेश्वरी पयले आशिल्ले संकल्पनेतल्यान भायर सरलो तातूंतल्यान आणि हे एक बाकीच्या खंय तरी परत युवा विनंती, पिढीने मातशें आपले फाटल्यान भुजार चला, घेतले please. फुडें व्हरपाचें हे अशेंच चलचें चामुंडेश्वरीचो अशी group परमपूज्य leader पयली स्वामी हो. महाराजांच्या चरणा कडेन प्रार्थना आमी आणि करतात आणि फलमान देवा दर्शनाक कडेन घेऊन यावडे मागतात. वचपाचे विमलेश्वर देवस्थान आणि प्रत्येक देवालय एक पर्तगाळ देवालय मठ हाजे भितर एक जे रिलेशन आसा ते व्हडलेशें सांगपाची गरज ना कारण विमलेश्वर देवस्थान एक 500 मिटराचेर आमच्या पर्तगाळच्या रिवण शाखाचो जो मठ आसा त्या हाजेर आमचे वसिले आसा आणि प्रत्येक पावटी जेन्ना जेन्ना स्वामी महाराज तांचे मठाक जेन्ना येतात ते सदांच आमच्या विमलेश्वराक होय, दर्शन चामुंडेश्वरीचे सोडून नमन बाकीचे आसा करूनच ते पुढे मातशे वतात. उपकार कर प्लीज आणि फाटल्यान रावात. अशे तरेचे आमचे नाते आसा आणि ह्या हातूंतल्यान आज पळय जे 550 चल, चल, जे चल, पळय चल. वर्स कंप्लीट जाता त्या हातूंतल्यान पळय जो एक उत्सव असो घडोवन हाडला तातूंतल्यान म्हाका चला, दिसता फुडें की सरा, आमी फुडें सरा. जे घेतले ते सारस्वत मातशे फुडें खंय सरा. तरी आमकां एकमेकाक खबरच नाशिल्ले अशे तरेची परिस्थिती आमची आशिल्ली आणि हातूंतल्यान खंय तरी आमी एक कडेन येवन म्हाका दिसता आमी जे पळय एक सारस्वत एक घेतले ते संजीवनी मातशे जी फुडें सरा. तयार जाली हातूंतल्यान ती खऱ्यांनी एक आणि खुशबू ताजी हाडपा फुडलो सारकी देवी आसा. महालक्ष्मी आणि हे देवस्थान सगळे करपा बांदेवडे फाटले जे क्रेडीट तुम्ही हांगारावात. ते स्वामी लायन महाराजांनी करात, आमी खऱ्यांनी please. दिवपा जाय कारण बांदेवडे. आमच्या आमकां नांदी म्हणटा ते एक्चुअली खऱ्यांनी महालक्ष्मी. आमकां तितले हे नाशिल्ले पूण आज ह्या नांदी खातीर फाटल्या 2 म्हयन्याक आमी पयली प्रॅक्टीस केल्या आज खंय तरी आमकां नांदी आमचे बरोबर आमच्या भुरग्यांकय ती नांदी सादारणशी पाठ जाली बट ह्या खातीर म्हाका दिसता आमी स्वामी महाराजा खऱ्यांनीच आभार मानपा जाय त्याच बरोबर हांगासर जे पळय उत्सवाच्या निमित्तान एक पळय रिनोवेशन जे करून हाडलां ते खऱ्यांनी म्हाका दिसता गोंयचेच न्ही किंवा बाकीचे जे भायले लोक येतात तांच्यांनी जे गोंयाक पांय दितात आनी खऱ्यांनी पर्तगाळ मठाक येवन दर्शन दिवन ताजे खऱ्यांनी पळोवन एक हे सॅटिस्फाय जावपाचें अशें म्हाका दिसता तितलेंच हांव सांगून म्हजी 2 उतरां सोंपयता देव बरोबर सर्वांकय धन्यवाद. ಸರ್ವಾಂಕೈ ನಮಸ್ಕಾರು ಗೋಕರ್ಣ ಪರ್ತಗಾಳಿ ಜೀವೋತ್ತಮ ಮಠ ಅಂತೂ ಚಲ್ತಸಲ ಶಾರದ पंचशतमानोत्सवाक पूर जणांकय स्वागत. आता मी उलयत आसा ती वल्लभ मामालागी रामनाथीच्या प्रेसिडेंट जावन आसा त्यांनी तुम्ही पळयल वरी हांगा कितले एक अद्भुत जावन आशिल्ला एक रामाल प्रतिमा तशीच आमगेला गोकर्ण मठ कितले एक चंद जाल्ला आमकां कोणाकय आमी इमॅजिनूय करनी तितली अद्भुत जाला. गोवा टेम्पल्साक कसन एक स्वामी महाराजाला आज्ञा आयल्या कशी तुमका मठाक व्यवस्था ताजे बगे कसाने एक तुम करचेक अवकाश मेळ्ळा आसता एक 2 उतर. पयले सुवातेर आमचें भाग्य की ही 550 वर्सां मठाक पळय जाल्यांक ते आमचे आयुश्यांक हे आमकां पळोवपाक मेळ्ळें आनीक जायते देवळांक हातूंत सहभागी करपाक मेळ्ळो. स्वामी महाराजान आमकां जेन्ना हे प्रोग्रामाची संकल्पना दिली तेन्ना सारस्वत टेम्पल गोंयची जी आसात तांची 2 प्रोग्राम आमचेर जबाबदारी घाली. एक म्हणटा ती नांदी दर्शन आनी दुसरें म्हणटा युवा गायिका गीत रामायण. नांदी दर्शन म्हणटा गोंयची एक परंपरा. जेन्ना खंयच्याय देवस्थानाक उत्सव आसता तेन्ना त्या उत्सवाक नाटकां जातात, सांस्कृतीक कार्यक्रम जाता तेन्ना प्रत्येक देवस्थानाची एक युनीक नांदी आसता. म्हणजे नांदी म्हणूनच आमी तो प्रोग्रामाक स्टार्ट करता. तेन्ना अशी गोंयची कितली सारस्वताची देवळां आसात त्या सगळे देवळांची स्वामी महाराजा संकल्पनेत आमी ही नांदी स्टार्ट केली
आनीक स्वामी महाराजान आमकां सांगलें की तुमी एक नांदीचो जवळ जवळ 2.5 वरांचो प्रोग्राम हांगा आयोजीत करात. हें आमकां जवळ जवळ जुलय म्हयन्याक स्वामी महाराजान सांगलें आनीक त्या प्रमाणे आमी मिटींग घेवन सगळे देवस्थानांची एक कमिटी एकठांय हाडून आमी हे प्रोग्रामाची सुरवात केली. आज हांगा 15 देवस्थानांची नांद्यो सादर जातल्यो आनीक तातूंत सगळीं देवस्थानां आपली महाजनांक घेवन हे नांद्यो हांगा म्हणटल्यो. आनीक हे नांदेक देवस्थानान प्रत्येक देवस्थानान खर्चान ही नांदीची हांगा प्रदर्शन जातलें आनीक स्वामी महाराजा मुखार आनी वीर विठ्ठल आनी रामाच्या उपस्थितीक हांगा ही नांदी आज जातली. धन्यवाद. ಸರ್ವಾಂಕ ನಮಸ್ಕಾರು. ಶ್ರೀ ಸಂಸ್ಥಾನ ಗೋಕರ್ಣ ಪರ್ತಗಾಳಿ ಜೀವೋತ್ತಮ ಮಠ ಅಂತೂ ಚಲ್ತಶ್ಯ ಸಾರ್ಧ पंचतमानोत्सवाक दामोदर देवस्थान दुखून मंजुनाथ मामा येऊन पावलींती. नमस्कारू. आज ही कसन एक नांदी दर्शन असं ताजी बदल आमगेल वीक्षकांक एक दोन उत्तर आमगेल अभिप्राय. पयलीं हांव डेव्हलपमेंटाचेर आनी जे पळय नवें कितें हांगा दिसता ताजेर उलयतां. जे आमी पळयतात ते आमी इट इज बियॉन्ड आवर इमॅजिनेशन. what is done by Swamiji and his vision is beyond. Swamiji is Swamiji, yes, and the vision of our Swamiji is beyond imagination. Okay, so it is great. I have no words to express what I feel here coming here, looking at the Ram statue, the highest in Asia. Then the development, we used to come here as kids and we have grown coming here. The development what we see overnight is it is na bhuto na bhavishyo. I don't think any I'm not underestimating any other mutts or any other Swamijis, but this is unimaginable. And advantage with our Swamiji is young and dynamic, and so we expect much more development happening in the coming years. Not that I'm saying that this is less. This is like amazing. This place is like we can proudly say that we belong to Partagal Mutt. Okay, it is amazing. That's it. What more to say? Like each and every detailing has been taken care of. Now, even a critic coming here will not have anything to write about what is wrong. Everything is correct. There is nothing called wrong here. Swamiji has written off the word wrong in what has been done. Like imagining something and putting it in actual is there is a perfection in this. Like it is like we also imagine so many things, but when putting it in practical, it doesn't happen. Seriously, I'm not boasting. I'm not trying to praise Swamiji, but this is a sincere feeling that every detailing has been taken care of. Like toilet, you think of the toilet is towards your canteen, whatever the finish and medical facility, everything. Like there is nothing which is left undone. So it is like only God and Swamiji together can get it. About Nandi now, there are 15 temples singing their traditional Nandis here, and 2 Nandis have been set by the organizers. We were just checking the mic and the stage. It is perfect. Like everything here is perfect, no complaint. Now only thing we have to go and perform, and it is our privilege and it is our what you call it, it was destined in our destiny to be here on this day and sing on that stage our Nandi. Like we used to sing our Nandi on a smaller stage for the Natak. You know how it is traditional. Here we are like in Bollywood doing it. Okay. And thanks to Swamiji, and I hope the things go on like whatever Swamiji has in his mind. We cannot imagine it. All things will come through, and Swamiji is God, and all the gods who are placed in this Pawan Bhumi of Goa will support Swamiji, and we all Mahajans of all the temples are with Swamiji, and we will be there as available as and when. And this is a great moment for us, for GSBs. This is something out of this world. Forget GSBs, people non GSBs, non-Hindus, Catholics, Muslims, everybody is praising the Mutt today. Like we being in Goa and we being in market, we've been hearing from, we feel proud every minute. Like people talk, people appreciate. This will be a Mutt
become a tourist attraction in the long run. Swamiji has got plans to develop this, like everything will fall in place. This is what we see, just I think so 70-80%, the more 20%, and it will happen, and Swamiji will make it happen. Jai Ram and Jai Damodar. धन्यवाद, thank you. मंगलम सर्वांके नमस्कारो. श्री लक्ष्मी मंदिर सावरकट्टा कुक्काळे दुकून आईला एक महाजनाक नमस्कार करताची. आज ही तुम्ही हांगा कसा एक वैभव पळयला, एक कार्यक्रमाच्या पूरक तयारी जाल्लो आसा, कशी तुमकां दिसता, एक तुमगेलो एक अनुभव सांगा. नमस्कार. म्हाका दिसता हो जो सार्ध पंचशताब्दी महोत्सव आसा श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जिवोत्सव मठाचो, आणि आमचे जे परमपूज्य श्रीमद विद्याधीश तीर्थ स्वामी महाराज आसा हाणें आमच्या सगळ्या सारस्वत समाजाक एक वैभव प्राप्त करून दिल्लें आसा. आणि वैभव हे आमकां ह्या संपूर्ण महोत्सवाच्या रुपान दिश्टी पडटा. कारण इतलो आमचो समाज एका बरोबर केन्नाच एकठांय आयलो ना. हो आता ह्या 550 वर्साच्या महोत्सवाक लागून आमकां दिश्टी पडून येता, आणि हाचो भयंकर उमेद जाता. कारण हे फक्त आमच्या समाजाकच न्ही, तर आमकां हे गोंयभर जर पळयलें जाल्यार अशें हे आमचे आतां दक्षिण अयोध्या म्हण हाका जो सन्मान मेळ्ळा आमकां, हे आमचे म्हळ्यार खरें भाग्य. आणि ह्या येदे व्हडले उत्सवाक आमचे सारक्या लक्ष्मी मंदिर ट्रस्टाक समावून घेवन आमकां ह्या नांदी दर्शनाच्या कार्यक्रमाचो आमकां एक भाग करून घेतला. म्हणजे ह्या उत्सवाक फक्त सामाजिकच न्ही, सांस्कृतिकच न्ही, धार्मिकच न्ही, ओवरऑल प्रत्येक विशयाचो विकास जाल्लो आसा. आनीक आमकां एक आतां लोक अशे एक सन्मानान पळोवपाक लागल्यात. जो आमी पयलीं सारस्वत समाज म्हणल्यार अशें आमकां खूब अशें दिसतालें बाकीच्या समाजा भितर, पूण आज एक सारस्वत समाज हाका एक भयंकर मोठे वैभव प्राप्त जाल्ले आसा अशें म्हाका दिसता. धन्यवाद. मंगलम सर्वांके नमस्कारो. गोकर्ण पर्तगाळी जिवोत्सव मठांतू कसन एक 550 इयर्स सेलिब्रेशन चलतस. हक्का आजी गोवाच्या देवस्थाना दुखून गण्याति गण्य व्यक्ती पुरा आयिल्लो आसा ती, ट्रस्टीज कमिटी मेंबर्स पुरा आयिल्लो आसा ती. हे आती आमी तांगेले की हे कार्यक्रमा बद्दल तशीच मठा बद्दल एक 2 उतरां उलोवचव्या. नमस्कार. नमस्कार. हांव शिरीश पै, श्री अश्वत्थ नारायण देवालय मोकड काणकोण हांगचो. तशेंच आमचे बरोबर आहात हांव उल्हास पै खोत, मोहिनी देवालय अध्यक्ष सदोळ हिराचंद्र बाळे, मोहिन देवालय सदोळशे. रामनाथ प्रभुदेसाई विमलेश्वर देवस्थान अध्यक्ष. वैभव शेणवी, अश्वत्थ नारायण मोकड. आमकां आज एक आनंदाचो दीस. इतल्याच खातीर आमच्या सारस्वत देवळांत ज्यो नांदी जातात त्यो नांदी म्हणजे आमची एक संस्कृती, आणि ती संस्कृती टिकून दवरपाची जबाबदारी आयची युवा पिढीचेर आसा. खरें म्हळ्यार आज जर पळयत गोंयांत जाल्यार युवा पिढी नाटका पासून खंय तरी पयस गेल्या, संगीत नाटका पासून. ती ह्या निमित्यान आज एकठांय आयली. परमपूज्य स्वामी महाराजांनी एक इच्छी दाखयली आनी एक आदेश दिलो की गोंयच्या देवळांतल्यो सगळ्यो नांदी हांगा प्रेझेंट जावच्यो, आनी तो आज्ञा मानून आमी फुडें सरले सगळे गोंयभर. आनी ते करतना आमकां आज उमेद दिसता की ते इतलो पावरफूल आशिल्लो तो आदेश की नांदी आमगेल्यो खंय तरी शेणत चलिल्ल्यो. कारण जे नाटकच आज कांय कडेन देवालयान नाटक जायनात. नाटकांचेच कशें जालां, नाटकांचे प्रोफेशनल जाल्यात. जे पळय महाजन लोक नाटक करताले तो आतां खंय तरी कमी जायत गेला, आनी भायल्यान एक आर्टिस्ट हाडप आनी नाटक करप, आनी तातूंतल्यान मूळ उद्देश आशिल्लो तो खंय तरी कुशीक पडला. आतां एक मेन जालें कितें, नांदी नाटकाची सुरवात, आनी ती सुरवातच बरी जाल्या. आनी परमपूज्य स्वामी महाराजांच्या आशिर्वादान गोंयांत तरी एक 4-5 कडेन नांदी सामक्यो नात. पयलीं म्हणटाले कोणाक आतां खबरूच नाशिल्ल्यो की नांदी आसात काय ना, पण स्वामी महाराजांनी मुद्दम आदेश दिलो की ह्या अमुक अमुक देवळांच्यो 4 देवळांच्यो नांदी कित्याक नात त्यो सोदून काडात आनी बसयात. आनी आमच्या सगळ्या महाजनांनी म्हणजे कलाकारांनी प्रयत्न करून त्यो नांदी जमयल्यो खंय आसा त्यो. आनीक ह्या निमित्यान, ह्या नांदी दर्शनाच्या निमित्यान त्यो नांदी रिवायव जाल्यो, जिती जाल्यो. म्हणजे एक तरेन आमची संस्कृती खंय तरी शेणटाली, ती संस्कृती मार्गार हाडपाची, जिती करपाचें काम, खूब मोलाचें काम स्वामी महाराजांनी केलें. हे ह्या नांदीची खरें म्हळ्यार फलश्रुती म्हणपाक जाय, सगळ्यांत महत्वाचें. त्याच बरोबर दुसरी गोष्ट म्हणजे सगळ्या युवा पिढीक आज नांदी पळयल्यार 3 पिढयांचे लोक एकठांय, म्हणजे आजो, भुरगो आनी नातू, ह्या तिनी एका नांदीक आज म्हणटात. हें क्वचित दिश्टी पडटलें. आनी तें म्हणटना हें कित्याक लागून घडलें
तर ह्या नांदी दर्शन कार्यक्रम जर स्वामी महाराजांच्या तकलेंतल्यान आयलो, संकल्पनेंतल्यान भायर सरलो, तातूंतल्यान हे एक खंय तरी युवा पिढीन हे आपले भुजार घेतले फुडें व्हरपाचें, हे अशेंच चलचें अशी परमपूज्य स्वामी महाराजांच्या चरणा कडेन प्रार्थना आमी करतात आनी देवा कडेन मागतात. देव बरें करूं. विमलेश्वर देवस्थान आनीक पर्तकाळ मठ हाजे बद्दल एक जे रिलेशन आसा ते व्हडलेशें सांगपाची गरज ना, कारण विमलेश्वर देवस्थान एक 500 मिटराचेर आमच्या पर्तकाळच्या रिवण शाखेचो जो मठ आसा त्या हाजेर आमचे वसिले आसा. आनी प्रत्येक फावटी जेन्ना जेन्ना स्वामी महाराज तांचे मठाक जेन्ना येतात ते सदांच आमच्या विमलेश्वराक दर्शन किंवा नमन करूनच फुडें वतात. आनी अशे तरेचे आमचे नातें आसा. आनी ह्या हातूंतल्यान आज पळय जे 550 जे पळय वर्सां कंप्लीट जाता त्या हातूंतल्यान पळय जो एक उत्सव असो घडोवन हाडला, तातूंतल्यान म्हाका दिसता की आमी जे सारस्वत खंय तरी आमकां एकमेकाक खबरच नाशिल्ले अशे तरेची परिस्थिती आमची आशिल्ली. आनी हातूंतल्यान खंय तरी आमी एक कडेन येवन म्हाका दिसता आमी जे पळय एक सारस्वत एक संजीवनी जी तयार जाल्या हातूंतल्यान ती खऱ्यांनी एक खूश भोगपा सारकें आसा. आनी हे सगळे करपा फाटले जे क्रेडीट हे स्वामी महाराजाक आमी खऱ्यांनी दिवपा जाय. कारण आमकां नांदी म्हणटा ते एक्चुली खऱ्यांनी आमकां तितले हे नाशिल्ले, पूण आज ह्या नांदी खातीर फाटल्या 2 म्हयने आमी पयली प्रॅक्टीस केल्या. आज खंय तरी आमकां नांदी आमचे बरोबर आमच्या भुरग्यांकय ती नांदी सादारणशी पाठ जाली. बट ह्या खातीर म्हाका दिसता आमी स्वामी महाराजाक खऱ्यांनीच आभार मानपा जाय. त्याच बरोबर हांगासर जे पळय उत्सवाच्या निमित्तान एक पळय रिनोवेशन जे करून हाडलां ते खऱ्यांनी म्हाका दिसता गोंयचेच न्ही किंवा बाकीचे जे भायले लोक येतात तांच्यांनी जो गोंयाक पांय दितात आनी खऱ्यांनी पर्तकाळ मठाक येवन दर्शन दिवन ताजे खऱ्यांनी पळोवन एक हे सॅटिस्फाय जावपाचें अशें म्हाका दिसता. इतलेंच हांव सांगून म्हजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरोबर. सर्वांकय धन्यवाद. वंदन करता रामचन्द्राय जनकराजजा मनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् कोसलेशाय मन्दहासदासपोषणाय वासवादिविनुतसद्वराय मङ्गलम् कुङ्कुमोपेतचन्दनादिचर्चिताय हारकटकशोभिताय भूरिमङ्गलम्
तुलसीवनमालिकाय जलजसदृशदेहाय चारुमङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजामनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् देवकी सुपुत्राय देवदेवोत्तमाय भावज गुरुवराय भव्यमङ्गलम् पुण्डरीकाक्षाय पूर्णचन्द्रवदनाय अण्डज वाहनाय अतुलमङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजामनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् चित्तकामिताय शुभदमङ्गलम् रामदासाय मृदुलहृदयकमलवासाय स्वामी भद्रगिरिवराय सर्वमङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजामनोहराय मामकाभीष्टदाय महितम्
मङ्गलम् मङ्गलम्
श्रीराम जय राम जय जय राम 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 बोलो सियावर रामचंद्र की जय अयोध्यापति रामचंद्र की जय भक्तांतर्गत श्री रामचंद्र की जय।
ಭಜನೆಯಲಿ ಮನ ಇಡೋ ಇಡೋ. ಶ್ರೀರಾಮ ಜಯ ರಾಮ್ ಶ್ರೀರಾಮ ಜಯ ರಾಮ್ ಶ್ರೀರಾಮ ಜಯ ರಾಮ್ ಜಯ ಜಯ ರಾಮ್. ಶ್ರೀರಾಮ ಜಯ ರಾಮ್ ಜಯ ಜಯ ರಾಮ್ ಶ್ರೀರಾಮ ಜಯ ರಾಮ್ ಜಯ ಜಯ ರಾಮ್. ಶ್ರೀರಾಮ ಜಯ ರಾಮ್ ಜಯ ಜಯ ರಾಮ್ ಶ್ರೀರಾಮ ಜಯ ರಾಮ್ ಜಯ ಜಯ ರಾಮ್. ಕರಿರಾಜ ವರದನ ಸಾರೋ ಸಾರೋ ಶ್ರಮ ಪರಿಹರಿಸೆಂದು ಹೊರೋ ಹೊರೋ. ಕರಿರಾಜ ವರದನ ಸಾರೋ ಸಾರೋ ಶ್ರಮ ಪರಿಹರಿಸೆಂದು ಹೊರೋ ಹೊರೋ. ವರದ ಭೀಮೇಶನ ದೂರದಿರೋ ವರದ ಭೀಮೇಶನ ದೂರದಿರೋ. ನಮ್ಮ ಪುರಂದರ ವಿಠಲನ ಸೇರೋ ಸೇರೋ ನಮ್ಮ ಪುರಂದರ ವಿಠಲನ ಸೇರೋ ಸೇರೋ. ರಾಮ ನಾಮವ ನುಡಿ ನುಡಿ ಕಾಮ ಕ್ರೋಧಗಳ ಬಿಡಿ ಬಿಡಿ. ರಾಮ ನಾಮವ ನುಡಿ ನುಡಿ ಕಾಮ ಕ್ರೋಧಗಳ ಬಿಡಿ ಬಿಡಿ. ಶ್ರೀರಾಮ ಜಯ ರಾಮ್ ಶ್ರೀರಾಮ ಜಯ ರಾಮ್ ಶ್ರೀರಾಮ ಜಯ ರಾಮ್ ಜಯ ಜಯ ರಾಮ್. ಶ್ರೀರಾಮ ಜಯ ರಾಮ್ ಜಯ ಜಯ ರಾಮ್ ಶ್ರೀರಾಮ ಜಯ ರಾಮ್ ಜಯ ಜಯ ರಾಮ್. ಶ್ರೀರಾಮ ಜಯ ರಾಮ್ ಜಯ ಜಯ ರಾಮ್ ಶ್ರೀರಾಮ ಜಯ ರಾಮ್ ಜಯ ಜಯ ರಾಮ್. ಶ್ರೀರಾಮ ಜಯ ರಾಮ್ ಶ್ರೀರಾಮ ಜಯ ರಾಮ್ ಶ್ರೀರಾಮ ಜಯ ರಾಮ್ ಜಯ ಜಯ ರಾಮ್. ಶ್ರೀರಾಮ ಜಯ ರಾಮ್ ಜಯ ಜಯ ರಾಮ್ ಶ್ರೀರಾಮ ಜಯ ರಾಮ್ ಜಯ ಜಯ ರಾಮ್. ಶ್ರೀರಾಮ ಜಯ ರಾಮ್ ಜಯ ಜಯ ರಾಮ್ ಶ್ರೀರಾಮ ಜಯ ರಾಮ್ ಜಯ ಜಯ ರಾಮ್. ಗುರು ಭಕುತಿ ಬೇಕು ಹಿರಿಯರ ಕರುಣೆ ಬೇಕು. ಹರಿಕಥೆ ನಿತ್ಯ ಕೇಳುತ್ತಲಿರಬೇಕು. ಬಿರುಕುತಿ ಬೇಕು ವಿಷ್ಣುವಾರಾಧನೆ ಬೇಕು. ವರಮಂತ್ರ ಜಪಬೇಕು ತಪಬೇಕು ಪರಗತಿಗೆ. ಸಿರಿಹಯವದನನ ಪರಮಾನುಗ್ರಹ ಬೇಕು. ವಿಷಯ ನಿಗ್ರಹ ಬೇಕು ವಿಷಯ ನಿಗ್ರಹ ಬೇಕು. ಇಂದಿರಕಾಂತರ ಕಮಲಾನಾಥರ ದ್ವಾರಕನಾಥರ ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜರ ವಿದ್ಯಾಧೀಶರ ಪಾದ ಕಮಲದಲ್ಲಿ ಭೃಂಗರಾಗಿ ಆನಂದವ ಕಾಣುವ. ಗುರು ಭಕುತಿಯೋ ಅನುದಿನ ಬೇಕೆ ಮಗೆ. ಗುರು ಭಕುತಿಯೋ ಅನುದಿನ ಬೇಕೆ ಮಗೆ. ಮುರಹರನ ಚರಣವನು ಬಿಡದೆಲೆ ಭಜಿಸುವ. ಗುರು ಭಕುತಿಯೋ ಅನುದಿನ ಬೇಕೆ ಮಗೆ. ಅನುದಿನ ಬೇಕೆ ಮಗೆ. ಇಷ್ಟನಾದ ಶ್ರೀರಾಮ ವಿಠಲರ ಶಿಷ್ಟರ ಕೂಡಿ ಪೂಜಿಪಯತಿಗಳ. ಇಷ್ಟನಾದ ಶ್ರೀರಾಮ ವಿಠಲರ ಶಿಷ್ಟರ ಕೂಡಿ ಪೂಜಿಪಯತಿಗಳ.
ತುಷ್ಟರಾಗಿ ಬಂದ ಭಕುತರ ಹರಸುವ ತುಷ್ಟರಾಗಿ ಬಂದ ಭಕುತರ ಹರಸುವ ಸೃಷ್ಟಿಶನ ಪಾದ ಮನದಲ್ಲಿ ನೆನೆಯುವ ಗುರು ಭಕುತಿಯೋ ಅನುದಿನ ಬೇಕೆ ಮಗೆ ಗುರು ಭಕುತಿಯೋ